And at the time of occupancy, don't give them occupancy till this is bare, I'm telling about bare basic. At the time of occupancy, don't give them occupancy till तेणी पहिले occupancyच्या पहिले employment, I mean interview घेऊंक जाय लोकांची भुरग्यांची, and see that so many Goans are employed, so many. This is common sense what we should have, I feel. So occupancy dinaka till they employ so many Goans, qualified and literate Goans who are eligible for the job. See, this is my thing. And advertisement at the time of before the occupancy, त्या hotelan, त्या industry advertisement baba याने सांगला था, Eltonan सांगला था. Advertisement should be done on our local newspapers, English newspaper, Marathi newspaper. कोंकणी बाबा आम या hotel अंजुना येल्ले हा इतले आमका jobs जाय पडटले, so that all the locals they know, and proper policy, sir, has to be done in this context. Thank you very much. Yes, Venju, I guess. Speaker sir, I stand in support of the private members resolution raised by my colleague Babkruz Silva. Speaker sir, there is nothing new in speaking about skill development. उलयता हा आणि कितलीशी वर्सां हांवूय कॉलेज पास जाल तेन्नासून हांव आयकता, जेन्ना हांव टीव्हीचेर पळयतालो. आज हांव एसेंब्लींत आहा आनी त्योच गोश्ट उलयता. So that means our intention to ensure that skill development is provided and skilled students pass out and join the industry सारखे हुई पडना. गेले ते वर्सा 19,000 भुरगीं SSC पास जाल्लीं, हे पाटी 20,000 SSC पास जाले आनी 19,000 हायर सेकंडरी पास जातलीं. Same figures next year जातले. So 3 वर्सां, so now you know that these children are ready. So how are we going to make them futuristic ready? How are we going to make them trained? 2027 इलेक्शना पयलीं समज एक हॉटेल रेडी जावन येवपाचें आहा, ते हॉटेल आज जरी तरी प्रपोजल घालता, ते हॉटेलाक जनरल मॅनेजराक कितें क्वॉलिफिकेशन आहा, ड्रायव्हरांक कितें जाय, सगळे रेस्टॉरंटान कितें जाय, ते आज जरी 3 वर्स पयलें ते हॉटेलाक आमी ती स्कील ट्रेन करून दिली जाल्यारूय म्हाका दिसता हें सगळें क्रॅक डावन जावपाची हाय चान्सीस आसा. आनी फॉर दॅट आय थिंक वॉट वी नीड टू डू, आमी एक सॅम्पल रिपोर्ट घेतलेलो. When I say Ami means I had taken a sample report in my own constituency. आणि सॅम्पल रिपोर्टा प्रमाणे एक सायकोमेट्रिक टेस्ट कंडक्ट केली लास्ट इयर ऑन द 29th of April. सायकोमेट्रिक टेस्टाचे जो रिजल्ट आयलो स्पीकर सर वॉज व्हेरी व्हेरी हॉरिफाईंग. इट वॉज सीन दॅट ऑलमोस्ट मोर दॅन 55 to 60% of the children who have answered SSC last year are not in a position to go for 11th standard with that test what they have answered, which means they are not ready to go for 11th standard. In their mentally they are not eligible. So what do we do for these children? This is the government's duty to identify, because if they go to the 11th and 12th they will not do well, and they will not do well and they will get demotivated and their career choice will go wrong. So speaker sir, this is the crux. We have done this. So I walk the talk, speaker sir. Psychometric tests needs to be done from 8th standard, 9th standard. Children needs to be identified who needs to be trained with skill development. आणि त्यांना इस्कुलांतली बाय स्वता आसतना तांकां तें ट्रेनिंग पडपा जाय. सगलो 11th वयता म्हूण सगळे भुरगे 11th करपाक पडना. And I think this is what we need to do. Give them skill training after the school gets over, during the school period. I think this identification is the key when they are young, speaker sir. ना जाल्यार हॉटेलां येतलीं आनी ते एडवर्टायजमेंटूय घालतले सगळे लोकल पेपरांचेर, पूण ते एडवर्टायजमेंटाचेर एप्लाय करपाक जे कोण एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया इंटरव्यूआक वयता तो इंटरव्यू पास जावपाना स्पीकर सर, बिकॉज वी हॅव फेल्ड टू प्रोवायड देम द रायट स्कील एट द रायट टायम. तो हुंय तरी आमगेलो सरकार चुकता, आनी चुकता म्हणून आमगेले एवरी इयर अनएम्प्लॉयमेंट वाडत आहा. तो स्पीकर सर, I would categorically like to say that we need to encourage psychometric test in all our schools and guide the children whether they should go to do higher education, whether they should go into skill development courses, and which skill development courses will be identified through this psychometric test. Yes, sir. Thank you. Yeah, Alex Lawrence. Speaker sir, I rise to speak on the private members resolution. Speaker sir, talking about what everybody is speaking today.
my colleague, Captain Vanzi, summed it nicely. He said he has been hearing this topic from childhood. And he said from childhood he's been hearing, and then the same thing is going on. And he says he doesn't know what is going wrong. So I just want to correct Vanzi, and I want to tell him that when you come to assembly, you change. He's been hearing right from childhood. He's continuing the same thing he's saying. So I'm just trying to figure out, when you come to assembly, does it change, Camo? I heard leaders here speaking in the assembly. I have given 80% reservation for jobs. Big talks have been going on here. I was here from my party, my previous party. I can't say my party. I'm independent. So I was, So I used to sit down and listen. Now I cannot, I don't want to do the same thing, Speaker Sir. But I only want to tell you that, see, jobs for locals. I know there are a lot of issues. There are, I heard Madam Delilah saying that hotels should have, occupancy should be linked to Goans. She has got hotels. I think she's got some hotels, 1 or 2 hotels, I don't know how many. And I'm proud that she has employed all Goans. Well, I only want to tell you that everybody comes here and speaks. Everybody speaks here. Topic is there of Elton. He says that industry was brought by Congress. I want to tell you, casinos also was brought recognized. None of the members spoke. How many Goans are there in the casinos? I was watching single member, not one single member spoke. How many Goans are there in casinos? I only want to tell you that it is not only industry, not only this, not only that. I heard members speaking, person of Goan origin. Goan origin Muntani Zale, Bil Zauna. I'm not criticizing anybody, but it hurts the ears when you speak. And when you speak for the galleries, how much are we really going to do? Guys spoke of saying that Andhra Pradesh, which is 4 states, Haryana, they kept a reservation for we have to get together and make a policy and say that this is for Goans and this is not for Goans. We have to see, not only that, we have to see how much salary they get also. We have to see all these aspects and then work. There are people from other states coming and getting employed here. Now I got one case, Speaker Sir, I'm just highlighting one case. I've got Pepsi people coming there. There is a strike going on in Pepsi, in Sange. They are saying, I've employed Goans. I get Goans who are saying that this salary is not enough for me. I get another guy from outside the state. He's getting 18,000 for one shift. He does 2 shifts, he gets 36,000 rupees. Don't shift to 36,000 otta gara. तो म्हणटा आमगे गोंयकार आहा तो समरायना कामा. आपण म्हणटा गोंयकार इंचार्ज. तो म्हणटा समरायना कामा. समरायना जाल्यार तो कितें करता तेगे मॅनेजर आहा तो हू इज एन आउटसायडर. क्वेश्चन्स हिम कितें जालें बाबा तुगे गोंयकार हुंय आहा तो. They are all issues which we have to, simply, that is why what is happening here. We are talking for the galleries and we are going home. The truth is that, end of the day, how many people are going to work? How many people are going to get employed? What is going to be the salary? Everything has to come into it. Or we have to make a bill that this bunch of jobs we have to reserve. And we can't be hypothetical. We can't say 80% of jobs we want for Goans. We have to come to terms. We have to understand reality and we have to go ahead. So I would call upon everybody to suggest, make one small, time-bound, small this, put into the policy. There's an industrial policy coming. Put it inside the industrial policy. Let's do it. And talking for the galleries, we have to stop. If somebody can talk better than me, please go ahead. But talk what is right and what is reality. We simply can't say things. We simply can't assume things. We can't say that we are just going to employ, we are going to employ. Speaker Sir, I call upon the government, have something concrete, come out with something where, it will be linked. Type of job will be linked, industry will be linked, as well as the salary. Thank you, Speaker Sir. Yes, Chief Minister. Speaker Sir, Speaker Sir, I rise to support the resolution moved by my colleague Cruz Silva, Elton, Vijay, Kalus,
on unemployment. Now, Speaker Sir, government is a continuous process, and the commitments given by any government prior to elections needs to be fulfilled by a party which comes to power. In 2012, when the BJP government came into power with a commitment to solve the unemployment in the state, I want to remind the members of this house that the BJP had promised unemployment dole to the youth. The BJP government had promised 50,000 jobs in 2017, another 20,000 to 10,000 jobs during the Lok Sabha and the Zilla elections. Speaker Sir, the reality is not a single penny is given to the youth. The report, as highlighted by several of my colleagues about the Niti Aayog headed by the Honorable Prime Minister, that 1.1 lakh youth are unemployed in Goa. This is a very serious thing, an issue needs to be looked at very seriously, Speaker Sir. The CMIE reports reveal that the unemployed rate is 16%, double that of national average. Now, Speaker Sir, there are various LQs that I was scanning through by the Labour and Employment reveal that this government is not serious in providing jobs. Speaker Sir, Star LQ 10A dated 17 November 23, 17 January 23 by me states that the Labour and Employment has not conducted any survey to ascertain exact number of unemployed persons in the last 5 years. LQ Star 2C dated 22nd July 2022 by Sankalp Amonkar. It states that the government has no records of employment generated in the private sector. Star LQ 2C, again by Sankalp Amonkar, states that out of 1,16,739 youth registered with the Employment Exchange, only 115 were given government jobs on regular basis and 1749 were given job on contractual. 21,780 participated. 576 got jobs. Speaker Sir, 530. The LAQ number 29 dated 18 July by Advocate Carlos Ferreira reveals that 8,946 posts lies vacant in various government departments against the sanctioned staff of 41,133. Now, Speaker Sir, the plight of the senior citizen during Prasashan Tumcha Dari, one of the minister, when he visited Margaon, where a senior citizen asked this honorable and pleaded to the honorable minister to look into this issue very seriously. The CM promised on 8th November 2022 that all the government recruitments will be done through the Staff Selection Commission. The Honorable Chief Minister, I don't know why he cannot keep up to his commitments. The independent functioning of Staff Selection Commission would bolster the confidence of our youth that recruitment would be a transparent process. We should make it obligatory to the private sector to give most priority, Speaker Sir, to locals in employment, and the government should look at this aspect very seriously. Speaker Sir, we talk about ease of doing business. Now, this ease should get percolated for self-employment. The service sector, tourism industry, hospital industry, they are currently being thrown out of their engagement. Example, the taxi trade. I would also like to highlight the taxi owners and operators at Mopa and the coastal belt. Speaker Sir, one specific case of MSGV Yuva LLP from Mopa who were provided housekeeping services and manpower.
to subcontract of the Mopa airport by GMR. Speaker sir, they expected GMR to give them this housekeeping contract. They were Goans there and they were engaged 24 numbers. But GMR, Speaker sir, for 6 months now, after 6 months, they discontinue kele. Goenkara job metaimo tinga yem burgyank tinga dole ani magi tenka kale. I think they have written to the Honorable Chief Minister and the Honorable Prime Minister as well regarding this matter. This is a very serious matter. Now, Speaker sir, from the above, it is clear that this government has failed in providing the youth jobs. कित्याक दुसरे नंबराक आमकां आज report card दुसरे नंबराक unemployed जे youth आहे, the state is the second highest, Speaker sir. Speaker sir, the CM जे तेगेले गेलते वर्साचे budget आशिल्ले, his words were समृद्ध गोंय, सुजलम सुफलम गोंय, सुविध्य गोंय. These are the focal points, Speaker sir, of Goa Vision 2035 document of Dr. Raghunath Mashelkar. Unfortunately, this report or this government has kept this report and shelved the 2012. Sir. There is a saying, and I would request the Honorable Chief Minister, better late than never. I urge that you read the roadmap for Goa Vision 2035 Congress Manifesto based on seven focal points. Speaker sir, this roadmap has a clear action plan on employment and entrepreneurship. Honorable Chief Minister, several members have raised their thing. I expect you that you should look into this serious matter. Yes. Speaker sir, Sri Cruz Silva Elton या सगळ्यांनी मिळून द हाऊसासमोर प्रायव्हेट रेझोल्युशन हाडला आणि त्याच्यानी त्या रेझोल्युशनान त्यांच्यानी डिमांडूय केला की जॉब स्किल रेडी करचे ॲटलिस्ट 20,000 अनएम्प्लॉयमेंट युथा खातीर. स्पीकर सर, ह्या सगळ्यांक फुडें वयता आसतना बाप ॲडवोकेट काल्लूस हांणी डायरेक्टर ऑफ स्किल डेव्हलपमेंटाचो जो इशू मल्टीपर्पज हेल्थ वर्कर जो इशू म्हाज्या समोर रेज केला हांवें लक्षांत घेतला तो तेजे म्हाका हांव चेंजीस ज्यो कितें आहा पळय कन्संट्रेट करपाक लायता आनी ह्या वर्साच्यानूच भितर चेंजीस जातल्यो. देर इज सम मिस्टेक, आय एम एक्सेप्टींग इट, देर इज सम मिस्टेक, हांव त्यो चेंजीस करपाक लायता. स्पीकर सर, बाकीचे सगळे उलयता आसतना वेगवेगळे विशय प्रत्येकान उलयले, बट थोडोसो रियलिटीक धरून म्हणजे सगळे उलयले रियलिटीक धरून रेजिनाल्ड बाब अजुनूय बी म्हणजे एक थोडोसो रियलिटीक धरूनय उलयलो. स्पीकर सर, आमी अनएम्प्लॉयमेंट खंय खंय क्रिएट जाता म्हणजे थोडोसो बारकायेनूय पळोवपाची गरज आसा. 10वी फेल जावन सोडूनय घरा कडेन रावल्ले भुरगे आसात. 10वे उपरांत ITAक गेल्ले भुरगे आसात 10वी पास जावन. 12वी फेल जावन भुरगे घरा कडेन रावल्ले आसात आनी ताज्या उपरांत ग्रॅज्युएट पास जावन रावल्ले आसात आनी ताज्या उपरांत इंजिनियर्स आनी तेय बी रावल्ले आसात आनी पोस्ट ग्रॅज्युएटूय आसात. स्पीकर सर, एक हातूंतल्यान वेगवेगळ्यो गजाली आसतल्यो. स्पीकर सर, ताजेर हांव कितें उपाय केला तेजेरूय येता मागीर, बट हांव एक गजाल नक्कीच सरकार स्कील गॅप एनालिसीस जो आसा हो फायंड आवट करता. करियर गायडन्स जे आसा हें प्रत्येक फावटी करियर गायडन्स आफ्टर 10th, आफ्टर 12th आनी आफ्टर ग्रॅज्युएशन ह्या लेवलाचेर सरकारान फोकसूय केला. बट ताच्या पयलीं एक गजाल सांगता, गोंय सोडून वचपाची कोणाक गरज ना. म्हाका दिसता नोकरे खातीर कोणी गोंय सोडचें अशें म्हाका दिसना. सोडून वयता तांकांय सांग वचूं नाका म्हणून, कारण जर गोंय सोडून गेले जाल्यार उरलेले भलतेच लोक येवन गोंयांत रावपाक लागतले. तें डेंजर आहा, तें चड डेंजर आसा गोंयकारां खातीर. त्या ती गोंयांत जायत्यो ऑपॉर्च्युनिटीज एवेलेबल आसा. आमकां थोडोसो मायंडसेट बदलपाची गरज आसा. थोडेशें आमकांय बी प्रत्येकाक समजून सांगपाची गरज आसा आनी सरकार आपल्या परीन करता, ना सांगना न्ही. हांवें मुद्दाम म्हणजे प्रधानमंत्री कौशल्य योजना हेच्या अंतर्गत जे सांगता पळय न्ही, आमी 3 कोर्सीस न्ही, आमी तुज्या मडगांवांत 2016 जवळपास 8 तरेच्यो ट्रेड सुरवात केल्ल्यो. 8 तरेच्या ट्रेडींनी फक्त 30 काय 40 भुरग्यांनी एडमिशन्स घेतले. म्हणजे खूब व्हडलो अवेरनेस हें तें करून 30-40 भुरग्यांनी 6 म्हयने प्रधानमंत्री कौशल्य योजना PMKVY 3 आसली तेन्ना 2 कडेन नॉर्थ गोवा आनी हांवेंनी सांखळेंनी सुरू केल्लें. हार्डली थंयसर 40 भुरगे एडमिशन घेवपाक शकले. उरलेल्या ट्रेडांक तेंच्यांनी एडमिशन घेवंक ना. ती म्हणजे खंयच्यो खंयच्यो ट्रेड आहा पळय न्ही ताजेरूय येता हांव इन डिटेलान वयता आसतना. आमी एम्प्लॉयमेंट म्हटलें काय लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट, स्कील डेव्हलपमेंट, इंडस्ट्रीज, टुरिजम ही सगळीं डिपार्टमेंटां जी आसा ही डायरेक्ट डील करता
IPB इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्ड हे जे आसा पळय न्हू ही डायरेक्ट ह्या सगळ्या कडेन डील करीत आसा. तितून मिनिमम वेजीस एक्ट ऑलरेडी म्हणजे तेज्यो मिटिंग्स जाल्या, तेज्यो लेबर युनियना वांगडा कन्सल्टेशन जाला, त्याच बरोबर इंडस्ट्रीज युनियना वांगडा कन्सल्टेशन जाला, तेंचे रेट फायनलायज करपाचे आसा आनी जाता तितके बेगीन तेंच्यो मिनिमम वेजीस ज्यो आसा ह्यो डिक्लेअर केल्यो वयतल्यो आनी बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वेजीस ज्यो आसा पळय स्किल्ड अनस्किल्ड आनी सेमी स्किल्ड ह्या 3 टप्प्यांनी ज्यो आसा हे डिक्लेअर केले वयतले. बट कंपॅरिजन विथ द अदर स्टेट वी आर मच हायर. बाकीच्या स्टेटीच्या पेक्षा मिनिमम वेजीचे आमी सगळ्याच्या पेक्षा चड हायर आसा. स्पीकर सर, आमी बजेटांत फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट ऑलरेडी पास केला आनी फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंटच्या बाबतींत म्हणजे एक जो ग्रॅच्युटी जी मेळनासली म्हणजे मदीं काडून उडोवपाचो प्रकार आसलो पळय बट ती ग्रॅच्युटी दिवपाचो जो आसा पळय न्ही तोय ऑलरेडी फायनलायज केला. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशनल बोर्डांतल्यान 80% ऑफ द एम्प्लॉयमेंट हे गोवनाक दिवचे हाजेर स्ट्रेसूय करता आनी त्या खातीर तांकां खंयच्यो स्कील जायो आनी त्यो स्कील आमच्या स्कील डेव्हलपमेंटांतल्यान आमी घेवपा खातीर तांकां ट्रेनींग दिवपा खातीर सुरवात केल्या. न्यू इंडस्ट्रीज पॉलिसी लॉन्च केल्या. त्या पॉलिसींत सुद्दां म्हणजे 80% एम्प्लॉयमेंट जो आसा हो गोंयांत जनरेट. आमकां खबर आसा लेबर वर्क गोंयांतले काम करिनात आनी लेबर इंडस्ट्री कडेन तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमचे लोक कोणूच लेबर इंडस्ट्रीन काम करी सारके भुरगे आमचें काम करिनात, आमकांय खबर आसा. थोडोसो आमी एप्रेंटिसशीप पॉलिसी हे फावटी ऑर्गनायज म्हणजे गोवा एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनच्या वतीन आमी ती चलयतले म्हटल्यार आनी मिनिमम टू मिनिमम 5,000 भुरग्यांक त्या पॉलिसीन घेवन 5,000 भुरग्यांक एप्रेंटिसशिपाच्या सकयल घेतले म्हटल्यार. कित्याक हांव तें सांगता, भुरगो ITIंतल्यान प्लंबर जाता, 1 वर्स प्लंबर जाल्या उपरांत तो घरा कडेन वता किंवा 2 वर्सांची ITI इलेक्ट्रिशियन घरा कडेन वता, तो इलेक्ट्रिशियन म्हणून खंयच्याच इंडस्ट्रीन काम करपाकूच पळयना. तो एक तर म्हणटा मागीर आपल्याक पिवनाचें काम जाय जाल्यार दुसरें कसलें तरी गव्हर्मेंटात काम जाय. पण तेणी जी स्कील शिकला त्या स्किल्डान जर तो ती फुडें एप्रेंटिसशीप घेवपाक शकलो जाल्यारूच तो भुरगो फुडें त्या स्किल्डांत काम करता. जाल्यार अशे कितलेशेच भुरगे ITIंतल्यान प्लंबींग आसतले, कार्पेंट्री आसतले, इलेक्ट्रिशियन आसतले, ब्युटिशियन कोर्सीस अशे वेगवेगळे कोर्सीस घेतल्या पण ती फुडें स्कील कंटिन्यू करिना. म्हणून हे फावटीच्या इंडस्ट्रियल पॉलिसी आसतली किंवा बाकीच्या हातूंतल्यान तांकां एप्रेंटिसशीपच्या माध्यमांतल्यान तांकां कंटिन्युएशन फुडें व्हरपाचो प्रयत्न नक्की आमच्या कडल्यान आमी करता. हांव HR कॉर्पोरेशनाचेर वता. गव्हर्मेंटान हें सगळें कन्सिडर करून 2014 मनोहर भाई पर्रीकर आसतनाच HR कॉर्पोरेशन सुरवात केल्लें. ज्या सेक्युरिटी हावजकिपींग हे जॉब पयलीं गोंयकार कोणूच करिनाशिल्ले. कित्याक करिनाशिल्ले तर आमी सगळे काडून कॉन्ट्रॅक्टाक दिताले आनी तांकां वेजीसूय सारक्यो मेळनासल्यो. हे फावटी जवळपास आतां 8 ते 9 हजार गोंयकार भुरगे हावजकिपींग आसतले, सेक्युरिटी गार्ड आसतले, हे सगळे भुरगे गोंयकार काम करतात. आमी तांकां मिनिमम बऱ्यो वेजीस दिता. एवरी इयर तांकां 250+ इन्क्रिमेंट तांच्या सॅलरीन दिता. तांकां सगळे बेनिफिट्स A to Z बेनिफिट्स आमी HR कॉर्पोरेशनच्या अंतर्गत दिता. 9,000 भुरगे गोंयकार आसात. तूं म्हणटा तशें म्हणजे ओरिजिनल गोंयकार आसात. ओके, तुज्या म्हणण्या प्रमाणे. आनी ह्या भुरग्यांक ह्या फावटीच्या बजेटांत तर आमी म्हटलां म्हणजे तांकां 10% रिजर्वेशन त्याच खातीर म्हटलां आमी जे पुलीस आसतले, फायर आसतले, फॉरेस्ट गार्ड आसतले, ह्या सगळ्या हितूनी 10% रिजर्वेशन दिता जेणे करून थंयसर आनिकूय भुरगे जे आसा एम्प्लॉय जावचे म्हणून दिता. इवन दो तांचे स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग जे आसा हे करपा खातीर तूं वदे म्हटलां तशें त्यांनी इवनिंग कोर्सीस किंवा तांकां करस्पॉन्डन्स कोर्सीस करपा खातीर 10,000 रुपीज पर्यंतची जर एन्युअल फीस असली आसत जाल्यार आमी त्या कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत तांकां एडिशनल दिवपाची केल्या. अटल पेन्शनच्या योजनेच्या अंतर्गत त्या सगळ्या जाणांक पेन्शनूय चालू जातली, तांचो इन्स्टॉलमेंटूय गव्हर्मेंट बेर करतले. म्हणून आमी एटलिस्ट HR कॉर्पोरेशनच्या अंतर्गत प्रायवेट सॅक्टरान म्हणजे जाला कितें आमी प्रायवेट सॅक्टरानूय तांकां कंपल्सरी करपाचें केलां. कारण प्रायवेट सॅक्टर 12 वरां ड्युटी बीन दिता बट तांच्या बरोबर टायअप करून एट पार सॅलरी विथ द HR भुरग्यांचे मेळची जेणे करून आनीक एक 5-10 हजार भुरगे थंयसर ते सगळी कडेन सेक्युरिटी, हावजकिपींग आनी बाकीच्यो सगळ्यो म्हणजे एटलिस्ट आमी ऑर्गनायज सॅक्टरांतल्यान तांकां जर दिवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार HRान आमी आनिकूय भुरग्यांक घेवपाक शकतले. तें सुरवात केलां. आमी नोड मेगा जॉब फेर आनी तेज्या भायर जॉब फेर आमी वेर्णा इंडस्ट्रियल इस्टेट असोसिएशन हांच्या बरोबरय हे केलो. 550 तेस्ताच ऑफर लेटर दिली बट ताज्या उपरांत जवळपास 6 ते 7 हजार भुरग्यांक जॉब ऑफर लेटर जी आसा पळय न्हू 100% दिल्या. आमी वेरीफाय केल्या. तेजो कंटिन्युअसली सेकंड इंटरव्यू, थर्ड इंटरव्यू जो आसा पळय न्ही हो तेंचो घेयत आसा. थोड्या जाणांनी ऑफर घेवंक ना, थोड्या जाणांनी ऑफर घेतली, थोडे जाण जॉयनूय जाले त्या हितून. परत
आमी पुराय गोंयांतल्यान वेर्ना इंडस्ट्रियल एसोसिएशन आसा तांकां थंयसर जॉब फेर घेवपाक लायलो आनी थंयसरूय बी ताजो रिपोर्ट अजुनूय येवपाचो आसा कारण सगळ्या तांच्यांनी तांकां ट्रेनिंगाचेर घेवपाची तयारी केल्या ट्रेनिंगाचेर घेवन ताज्या उपरांत तांकां थंयसर परमनंट जॉब दिवपाची इंडस्ट्रियल एसोसिएशन सुरवात केला सेम फॉर्मुला आमी उरलेली एसोसिएशन इंडस्ट्रीज एसोसिएशनां आहा पळय न्ही हांकां कंपल्सरी केला की एवरी 3 म्हयन्यांनी एका इंडस्ट्रियल एसोसिएशनान ते घेवपाचे सिप्लान इट इज एन BSc इन फार्मास्युटिकल्स कोर्स सुरवातूय केला BSc फार्मास्युटिकल एवरी 40 स्टुडंट्स ते BSc इन फार्मास्युटिकल्स 3 वर्सां शिकयता आनी तेतूंतल्यान भुरग्यांक घेता स्पीकर सर आमी स्टाफ सिलेक्शन कमिशन तेजे बद्दलच्यान सांगताले स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या वतीनूच फुडले रिक्रुटमेंट जो आसा 100% जातले आनी 100% ट्रान्सफरन्सी जातली ताज्या भायर जावची ना स्टाफ सिलेक्शन बील पास केला आतां ऑलरेडी पास केला नवीन रिक्रुटमेंट ज्यो जावपाच्यो आसा पळय न्ही त्यो सगळ्यो स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या थ्रूच जातल्यो स्पीकर सर हांव फक्त म्हणजे क्राफ्ट एंड ट्रेनिंगच्या वतीन आमी जवळपास 10 गव्हर्मेंट ITI आसात आनी 3 प्रायवेट ITI आसा मोर देन 60 कोर्सीस आमी रन करता बरेचशे फावटी म्हणजे तुमी खंयचे खंयचे कोर्सीस थोड्या जाणांक म्हणजे कितें कोर्सीस रन करता पळय न्ही भुरग्यांकूय खबर ना आनी लोकांकूय खबर ना म्हणून हांव मुद्दामून म्हणजे एक 2-3 कोर्सीस हांव फूड प्रोडक्शन कोर्स तो आमकां आत्तां फूड बरेच जाण हॉटेल मॅनेजमेंटान वचून एडमिशन घेता बट फूड प्रोडक्शन कोर्स हो आमच्या ITIतूय चलता आनी हो जर कोर्स घेतलो आज सगळीं हॉटेल्स जी आहा पळय न्ही ह्या भुरग्यांक घेवपाक तयार आहा आमी हॉटेलां कडेन सगळ्या उलयत आसा तांकां हे जर कोर्सीस केल्ले आसात फ्रंट डेस्क केल्लो आसतलो हॉटेल मॅनेजमेंट केल्लो आसतलो आमचे कडेन पणजी ITIन इवन दो हावजकीपींग अटेंडंट आपल्या हॉटेल मॅनेजमेंटूय कोर्स आमच्या पणजी ITIन 2 वर्सांचो आसा व्हेरी फ्यू भुरगे एडमिशन्स घेता स्पीकर सर तशें जर पळयत जाल्यार फ्रंट ऑफिस एसिस्टंट कोर्स हावजकीपींग कोर्स फूड एंड बिवरेजीस कोर्स ओके सेक्रेटरियल प्रॅक्टीस ताज्या उपरांत हे कोर्सीस जे आसा पळय न्ही दीस इज एन व्हायट कॉलर जॉब दिवपी कोर्स ह्या आमच्या सगळ्या ITIनी हे कोर्सीस आसा फाटले फावटी हांवें पळयलें की हितूर 4 आनी 5 एडमिशन जावपाक लागले हांवें आतां अवेरनेसूय करपाक लागल्या हांवें तेंच सांगता म्हणजे फॅक्ट आहा तो सगळ्यांक खबर आहा आमचो पॉयंट असो आहा की आतां मुखेलमंत्र्यान म्हाका सांगलें तुज्या मडगांवच्या हातून रिस्पॉन्स नाशिल्लो म्हणून म्हजो प्रश्न आहा स्पेसिफीक ते कोर्स वेर दे लिंक टू द इंडस्ट्री आमी मागतात कितें हांगा की जे शिकयता ताका एम्प्लॉयमेंटाक लिंक कर जे म्हणसर ते लिंक इस्टॅब्लीश जायना आनी ते भुरग्याक कळना तो येवचो ना तो कित्याक येतलो सिंपल कॅल्क्युलेशन म्हाका व्हायट कॉलर जॉब जर जाय एक फ्रंट ऑफिस एसिस्टंट म्हणून आनी म्हाका खबर आहा की त्या हॉटेलान नाल्यार त्या इंडस्ट्रीन म्हाका जॉब मेळपाचो आहा आनी ती लिंकेज तूं दिता म्हणून जाल्यार हांव थंय कामाक शिकूंक येतलो ना येवचोच ना हांव अवर डिमांड इज फॉर दॅट लिंक पॉलिसी इज फायन बट कंप्लीट कर दी इट इज नॉट गुड इनफ स्पीकर सर हांव तेंच सांगता 6 म्हयन्या पयलीं आमी इंडस्ट्रीज एसोसिएशनच्या बरोबर टायअप केलां आमचो ईच एंड एवरी भुरगो जो ITIंतल्यान पास आवट जाता एक तर ताका इनिशियली एप्रेंटिसशीप म्हणून घेवपाक जाय ट्रेनी म्हणून घेवपाक जाय आनी ताच्या कडेन जे जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल जाता कंपल्सरी ताका तेणी त्या भुरग्याक कंपल्सरी घेवपाक जाय आमी स्कील डेव्हलपमेंटांतल्यान ते मॉनिटर करपाकूय सुरवात केला स्पीकर सर हाज्या भायर आमचे कडेन ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट फावंडेशन ही सोसायटी आसा जी डायरेक्टर ऑफ क्राफ्ट एंड ट्रेनिंगच्या अंतर्गत आसा हाच्या अंतर्गत 27 इन्स्टिट्यूट प्रायवेट इन्स्टिट्यूट आमचे कडेन टायअप आसा पयलेच फावटी म्हणजे ह्या जुनांतल्यान तांकां सगळ्या जाणांक ऑर्गनायज्ड पद्दतीन वेगवेगळे कोर्सीस आनी मॅक्झिमम भुरग्यांक ट्रेन करपा खातीर तांकां एक ऑर्गनायज्ड पद्दतीन सगळे कोर्सीस एक वेगवेगळे कोर्सीस गोंयांत सुरू करचे हें सुरवात केलां आतां तेंची एप्रील म्हयन्यान तांची मिटिंगूय दवरून खंयचे कोर्सीस खंय सुरू करचे फक्त कॉम्प्युटर टायपींग इतकेच न्ही तर वेगवेगळे कोर्स कारण ह्यो ऑलरेडी सोसायटीज आनी ह्यो खूब पयलीं पासून आसा आतां न्ही गेली 7-8 वर्सां ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट फावंडेशना कडेन वेगवेगळे 27 सेंटरां रजिस्टर्ड आहा आनी ह्या 27 सेंटरांतल्यान आतां पर्यंत वेगवेगळे कोर्सीसूय चलता ते वेल अवेरनेस तेच्या बद्दल खूब मोठो वाडयता आनी तांकां इंडस्ट्री लिंकेज करपाचो जो आहा पळय न्हू तोय आमी प्रयत्न केला आनी ताकाच लागून हांवें म्हटलां की अनऑर्गनायज सेक्टरांतल्यान अनऑर्गनायज्ड सेक्टर मॅनेजमेंट सिस्टम आमी फॉलो करपाचो केला आतां पर्यंत हे सगळो मॅनपावर तयार जाताली आनी ती अनऑर्गनायज्ड उरताली लेबर एंड एम्प्लॉयमेंटच्या अंतर्गत ते सिस्टम जाग्यार घालपाची ऑलरेडी बजेटान हांवें प्रॉमीस केला आनी तितून हांवें म्हटलां अनऑर्गनायज सेक्टर मॅनेजमेंट सिस्टम इट इज अ सिंगल युनिफायड मार्केट प्लेस वील बी द फॉर अनऑर्गनायज्ड सेक्टर हे ज्या निमित्तान आमी हो सगळो मॅनपावर जो आसा हो इंडस्ट्री कडेन कोरिलेट करपाक शकतले
ताज्या उपरांत आमी मुख्यमंत्री मॉडिफायड इंटरेस्ट रेबीट स्कीम जी इंडस्ट्री खातीर दिल्या. ओके. दुसरें गोवा लेबर कार्ड तें म्हण आमी जे गोवन लेबर कोण येतले आमच्या गोंयकारा खातीर न्ही भायलो लेबर जेणे म्हटल्यार जेचेर कंट्रोल उरचो क्रायम आनी ह्या सगळ्या गोश्टीचेर कंट्रोल उरचो ताज्या खातीर म्हटलेलें आसा. ताज्या भायर चीफ मिनिस्टर एप्रेंटिसशीप पॉलिसी ज्या पॉलिसीच्या मार्फत एटलीस्ट स्कील आनी फुडें वयतले. चीफ मिनिस्टर कौशल्य स्कीम जी म्हटल्या ती हीच की मॅक्झिमम जाणांक स्किलिंग रिस्किलिंग अपस्किलिंग कशा पद्दतीन करपाक शकतले. प्रोविजन जरी थंयसर कमी असलें जाल्यार येता त्या परत सप्लिमेंटरी बजेटाक आमी प्रोविजन करूं शकता. मॅक्झिमम म्हाजें तर म्हणणें आसा की प्रत्येकान आपल्या थंय HRDFच्या अंडर सेंटर सुरू करा. म्हाजें तर सरळ म्हणणें आसा वी आर रेडी टू सपोर्ट. प्रायवेटलीच आनी प्रायवेटानूच सुरू करपाक जाय ते 6 म्हयन्याचे कोर्सीस जाका आमी लिंकेज इंडस्ट्री कडेन करतले म्हणून प्रत्येकान सुरू करचे जेणे करून आमी फुल्ली सपोर्ट करपाक तयार आहात ताका. लिंकेज म्हळ्यार कितें स्पीकर सर लिंकेज हॅज टू बी कन्फर्म्ड जॉब विथ द इंडस्ट्री. इट इज नॉट लिंक वळख करून न्ही स्पीकर सर इट हॅज टू बी अ कन्फर्मेशन. स्पीकर सर आमी लिंकेज जी एस्टाब्लिश करता ती जॉब दिवपाकूच एस्टाब्लिश करता. ना स्पीकर सर एक सेंटिमेंट जे डिलायला लोबोन घालें ताजे भशेन ताणें घालें बिकॉज ऑफ हर बॅकग्रावंड शी हॅज कम फ्रॉम द पंचायत. बट लिंक कशें आसता इंडस्ट्री हॅज टू बी कंपेल्ड टू टेक दॅट बॉय. फॉर दॅट देर हॅज टू बी लेजिस्लेशन. देर इज नो प्लेजंट लेजिस्लेशन. स्पीकर सर आमी इतले क्वेश्चन घाले तातूंत कितें आमकां कळटा की IPB स्कील एज्युकेशन आनी एम्प्लॉयमेंट हाजे भितर लिंकेज ना हाजे भितर कनेक्शन ना म्हणून वी आर आस्किंग फॉर पॉलिसी स्ट्रक्चर्स. स्पीकर सर कितलेय एफर्ट करता स्पीकर सर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना गेल्या वर्सा ताजेर तुवें 16 कोटी रुपया इयरमार्क केल्ले हे खेपे 3 कोटी केले. आर यू सेयिंग दॅट द प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना इज फेलिंग इन गोवा? Is the chief minister trying to say that? स्पीकर सर प्रधानमंत्री कौशल्य योजना आमच्या सगळ्या ITआयतल्यान आमी इम्प्लिमेंट केल्या. प्रायवेट सेक्टरानूय ती इम्प्लिमेंट करपाक जाय आसली. प्रायवेट सेक्टरांतल्यान आमकां फक्त एकीच कडल्यान थंयसर रिस्पॉन्स मेळ्ळा त्या योजने खातीर बाकीचे कडल्यान मेळूंक नासलो. पण आमच्या सगळ्या ITआयनी ती आमी इम्प्लिमेंट केल्या आनी आमची इंडस्ट्रियल पॉलिसी जी आमी लॉन्च केल्या त्या इंडस्ट्रियल पॉलिसीच्या अंतर्गत अजूनय जर कितें अमेंडमेंट करपाक जाय आसत फॉर द लेबर्स आनी हेच्या खातीर जाल्यार आमची तितूर करपाची तयारी आसा. स्पीकर सर हाज्या व्यतिरिक्त आमी टाटा टेक्नॉलॉजी लिमिटेड ऑलरेडी आमचो टायअप जाला आणि त्याच्या अंतर्गत जवळपास टाटा टेक्नॉलॉजी इन्स्टिट्यूट आमी 5 ITआयनी आमचो 5 ITआय अपग्रेड करता. एप्रॉक्सिमेटली 209.72 crores रुपीज आमी स्पेंड करून अपग्रेड करता आनी हे स्कील जे आसा पळय न्हू हे सगळे स्कील टाटा स्कील डेव्हलपमेंट टाटा टेक्नॉलॉजी लिमिटेड हांच्या बरोबर टायअप केल्ल्या कारणान गोंयांत ज्या ज्या इंडस्ट्रीक रेडी जो मॅनपावर जाय पळय न्ही तो हातूंतल्यान करप हें ऑलरेडी ठरयलां. त्या खातीर म्हाका दिसता स्पीकर सर म्हणजे आमी इंडस्ट्रीजच्या बाबतींत म्हणजे ज्यो गजाली करपाक जाय तितक्योय गजाली करपाक घेतलेल्यो आसा. हांवें ऑलरेडी सांगलां की फिक्स्ड टर्म एम्प्लॉयमेंट स्कीम ही केल्या. तेज्या उपरांत मुख्यमंत्री सरल उद्योग सहाय्य योजना केल्या. मुख्यमंत्री त्यांनी जे सांगलें की अनएम्प्लॉयड यूथ मुख्यमंत्री गोधन योजना ह्यो ज्यो सगळ्यो ज्यो म्हणजे जे 10वी 12वी फेल जावनूय घरा कडेन उरल्या तांच्याय खातीर ह्या फावटीच्या बजेटात प्रोविजन केला आणि निश्चित रित्या आणि तशा पद्दतीन जर आमकां वेगळ्या पद्दतीचो एखादो अमेंडमेंट आमकां स्कील डेव्हलपमेंटान किंवा आमच्या इंडस्ट्रियल पॉलिसीन हाडचो पडलो आसत जाल्यार आमची हाडपाची तयारी आसा. वी आर व्हेरी मच सिरियस अबाउट द एम्प्लॉयमेंट क्रिएशन. बट एक स्पीकर सर हांव निश्चित सांगता बींग अ गोवा इज अ टुरिस्टीक स्टेट गोंयांत टुरिजमाच्या क्षेत्रात जितक्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल जाता गोंयच्या भुरग्यांनी ह्या टुरिजम सेक्टरांत त्यो जॉब ऑपॉर्च्युनिटी घेवपाक तयार जावपाक जाय. आपूण स्किलिंग म्हणजे आपली स्कील जावपाची तयारी जावपाक जाय. म्हणजे टुरिजम आमी वेगवेगळे कडेन आतां सेंटर सुरवात करता जेणे करून ह्या जुनाकच्यान आमच्या स्कील डेव्हलपमेंटाच्या मतींत जे टुरिजमान आमकां मॅनपावर जो जाय तो स्कील करपाक आमची तयारी आसा. आमी सगळ्या 5 स्टार हॉटेलां कडेन टायअप ऑलरेडी आमी एग्रीमेंटूय सायन केलो आणि त्या निमित्तान आमी सुरवातीक तांकां एप्रेंटिसशीप म्हणून आणि मागीर तांकां पूर्णता थंयसर हॉटेलांनी जॉब दिवप हाजी तयारी आमी स्कील डेव्हलपमेंटात सुरवात केल्या. सगळ्या ITआयनी आमी कोर्सूय सुरू करता कमिंग जुनाकच्यान सुरू करता स्पीकर सर. त्या खातीर म्हाका दिसता आमीच म्हणजे फक्त ग्रॅज्युएट जावन रावतात ग्रॅज्युएट जाल्ल्याय भुरग्यांनी ITआयतलो जर हॉस्पिटॅलिटी सेक्टरांतलो 1 वर्साचो कोर्स आसत जाल्यार ती घेवपाची फ्रंट डेस्क आमी ह्या जुनाकच्यान सुरवात करता. ग्रॅज्युएटा खातीर ITआयन कोर्स खंयचे आहा स्पीकर सर ओके आतां भाशण मोनोटनी टपाटपाटा करून दीत रावता खंय आहा कोर्स? स्पीकर ग्रॅज्युएट आहा नॉन एम्प्लॉयड आहा खंयचे जॉब दिता आणि खंयचे कोर्स आहा तुजे? स्पीकर सर जवळपास ताका जाय जाल्यार हांव पळय हे लिस्ट जे आहा पळय न्हू ऑन द फ्लोर ऑफ द हावज हांव दवरता. हे सगळे कोर्सीस म्हणजे 12वीच्याय भुरग्यांनी केल्यार जाता आणि 10वीच्याय भुरग्यांनी केल्यार जाता आणि एडिशनली जे आतां नवीन कोर्सीस आमी हॉस्पिटॅलिटी खातीर जे करता ते आमी ITआयतल्यान इंट्रोड्यूस करता. हे सगळे कोर्सीस A to Z हांव ताजे लिस्ट
फ्लोर ऑफ द हाऊस दवरता तुमी सर्क्युलेटूय करूंक लावचे जेणे करून कळटलें की 2 वर्साचे 6 म्हयन्याचे एका वर्साचे खंयचे खंयचे कोर्सीस एट प्रेझेंट आमच्या कडेन चलता. मोर दॅन 60 कोर्सीस एट प्रेझेंट आमच्या कडेन चलता. बरेच जाण समजूनच घेयना खंयचे कोर्सीस आहात ते. स्पीकर सर एकूच पॉइंट स्पीकर सर मुख्यमंत्र्याची मेन जी आहा एक पॉइंट की सीएम कौशल पाथ स्कीम हातून तो 1,75 lakhs म्हणटा. मेगा जॉब फेरान 2.5 कोटी रुपया एक काम करा, ठीक आहे. इव्हेंटाक चड पैसे म्हणटा. बसून घ्या पहिले. देन बजेटेड आउटले फॉर अ स्कीम. पोषण येता बसून घ्या. फकत इव्हेंट रणजीबा बसून घे. नाही एक मिनिट बसून घे. रणजीबा बसून घे. मुख्यमंत्री कंप्लीट करा पहिले. स्पीकर सर बसून घ्या. स्पीकर सर हाज्या व्यतिरिक्त आमचो डायरेक्टर ऑफ हायर एड्युकेशन हांच्यानी न्यूटन स्कूल हांच्या बरोबर आमी टायअप केला ऑलरेडी. आमी त्याच बरोबर डिजिटल कनेक्ट नावाचो प्रोग्राम पयरूच सुरवात केला. जवळपास म्हणजे हितून डिजिटली आमी भुरग्यांक कशा पद्दतीन एटलीस्ट मिनिमम टू मिनिमम 250 भुरगे जे आसा पळय न्ही हे डायरेक्टली तांकां आमी एम्प्लॉयमेंट हितूंतल्यान दितले. DTEच्या बरोबर डायरेक्टर ऑफ टेक्निकल एड्युकेशनच्या बरोबर आमी प्लंबिंग असोसिएशन ऑफ इंडिया हांच्या बरोबर टायअप केला. आमी फायर सेफ्टी इंडिया हांच्या बरोबर टायअप केला. ह्या सगळ्यांच्या बरोबर टायअप करून पोरच्यान अशा पद्दतीचे स्किलिंग वेगवेगळे कोर्सीस करपा खातीर सुरवात केल्ली आसा. आणि म्हाका निश्चित स्पीकर सर ते भुरगे वचपाकूच ना ताका लागून सगळो प्रोसेस फेल जाता स्पीकर सर. आनी वी आर अंडरस्टँडिंग दीस प्रॉब्लम बट वी डोंट वॉन्ट टू सॉल्व. आम पेपराचे घालीत आहा 60 कोर्सीस 70 कोर्सीस टायअप करीता. बट एक घर चलपाक टायअप केलं जाल्यार कितली सॅलरी आसपा जाय ती डिफायन जायना सारकी. मागीर भुरगे वचना हे कोर्स करपाक. आनी एवरी इयर सेम स्टोरी स्पीकर सर. दीस इज नॉट समथिंग न्यू. मागीर रेजिनाल्ड बाब म्हणटालो हांव टीव्हीचेर पळयतालो हांव थिंगा आहा तें उलयता म्हणून. सेम स्पीकर सर ताका मिनिमम वेजीस ज्यो आहा पळय न्ही स्किल अनस्किल्ड सगळ्यो ज्यो आहा पळय न्ही आमी रोखड्योच म्हणजे म्हाका दिसता एप्रील म्हयन्याच्या 15 तारखेच्या पयलीं जातल्यो. सगळे सांगता ते आतांच कोत म्हणटा. पयर सांगलो 31st लाडली लक्ष्मी कोत म्हूण. आतां म्हणटा 1 तारखेक ते करता. जे एश्युरन्स दित ते जायना स्पीकर सर. डेट्योच मेळटा स्पीकर सर. परत नेक्स्ट असेंब्ली असे जातले. प्रॉब्लेम कंटिन्यूस प्रोसेस म्हणून एक फुल टर्म काढलो न्हू स्पीकर सर तुम्ही. तेजी कन्सल्टन्सी जी असली पळय न्ही लेबर युनियना वांगडा उलोवपाची इंडस्ट्रीज वांगडा उलोवपाची 1 म्हयनोभर जाली सुरू आसा मिनिमम वेजीसच्या बाबतीत. स्पीकर सर एक आमचो विजय बाब विजय सरदेसाय पहिली स्कीम विजय सरदेसाय बसून घ्या. इव्हेंट करून पैसे भरता का स्पेंडेड ऑन एज्युकेशन आणि जॉब फेअर फॉर गव्हर्नमेंट जॉब नॉट फॉर प्रायव्हेट. चल Because sir, the Chief Minister says that the government in the future will be serious. So, Speaker sir, this is a very dangerous trend because the unemployment rate is going from bad to worse. Second highest hai ami. And it is our duty as all the MLAs to support this youth system. So, this is a very serious issue. Je Mukhya Mantri aun sangpak sota ekuch. This case that I've highlighted, MSGSUR, they have written to you, LLP, because GMR have cheated them. Emi itle goinkar burge te itle poishe temi घेऊन equipment gela. They wanted to do housekeeping, but GMR has kicked them. You please look into this particular case. White House speakers. Yes. श्यामान म्हटले की झालं तुझे परत असं ना ओरिजिनल गोंयकार कोण तो अजूनपर्यंत त्यांच्यान सांगूना स्पीकर सर. सो मेन डिक्लेअर करपाक जाय कोण ओरिजिनल गोंयकार. तो ओरिजिनल गोंयकारांक दिता म्हणटा बट कोण ओरिजिनल गोंयकार. आयज स्पीकर सर प्रॉब्लेम कितें आसा आयज खंयच्याय स्टेटीच्यान येता गोंयान एम्प्लॉयमेंट घेता आनी गोंयकारांक एम्प्लॉयमेंटूच मेळना. हो व्हडलो प्रॉब्लेम आसा. सो जेन्ना पर्यंत कोण गोंयकार तो स्पीकर सर हे सगळ्यांक लागता. म्हाका लागना हे सगळ्यांक लागता. हांगा सगळे आमदार भरल्या सगळ्यांक लागता. सगळ्यांक विचारता आसतले येवन तांकां विचारता आसता. सो सीएमान एक पॉलिसी हाडपाक जाय जावं तेंच्यांनी एक बील हाडपाक जाय कायदो हाडपाक जाय. जेन्ना पर्यंत कायदो जायना हे अशे उलयत रावतले वर्सां वचत रावतलीं आनी आमी अशेंच सोंपतले. ट्रेनिंग प्रोग्राम ना कांयच ना. अशें भाशणां दिली म्हूण जायना. कोण गोंयकार कितें गोंयकार ते डिक्लेअर करा सांगा आनी तांकां मेळटलें म्हूण सांगा. आयज कोणूय येता गोंयकार रेजिडेंट सर्टिफिकेट पासून ना ते हांगा एम्प्लॉयमेंट घेता. विड्रॉ करता येता कितें विड्रॉ कित्याक करतले. विड्रॉ करता डिव्हिजन लोकांक कळोंक जाय. डिव्हिजन मार्क लोकांक कळोंक जाय. 20,000 जॉब जाय आमकां.
let us take the resolution seriously. आम्ही म्हणतात की 2 फायनान्शियल इयरान 20,000 जॉब क्रिएट कर, ताजे खातीर पॉलिसी हाड. एक्झॅक्ट कॉन्क्रीट सीएमाचे आन्सर कितें आहा? सीएम म्हणटा हे करतले ते करतले, हे केला ते केला, हांगा टायप जाल्या ती टायप जाल्या. बरें भाशण भाशण काय ना. स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता, फुडल्या 2 वर्सां खातीर गव्हर्नमेंट सिरियस आसा की इतके एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपा खातीर सगळ्या इंडस्ट्रींतल्यान इतके एम्प्लॉयमेंट आमी क्रिएट करपाक आमी सिरियस आसा. कितले म्हळ्यार कितले? 20,000 स्पेसिफीक 20,000 घाला. तू एग्री जाता? स्पीकर सर पळय, हांव परत एकदा सांगता, 20,000 जॉब एम्प्लॉयमेंट क्रिएट करपा खातीर गव्हर्नमेंट आनी प्रायवेट सेक्टरांतल्यान गव्हर्नमेंट सिरियस आसा. सगळे प्रयत्न गव्हर्नमेंट जे A to Z करपाक जाय पळय न्ही, तितके प्रयत्न गव्हर्नमेंट करतले. आणि जॉब फेअर करू नका. जॉब फेअर कर गव्हर्नमेंट पोस्टांक आणि ते स्टाफ सिलेक्शन कमिशन मातशें ओके डिस्कशन जाल्लें आसा. ओके, थाराव फाटी घेवपा खातीर प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय की जांकां ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटी घेतलो. फुडलें रेजल्यूशन 3 नंबर 3 युरिया लेमो. Speaker sir, this house strongly recommends to the government to take immediate steps to stop the unjust customs of widow discrimination, widow abuse and widow isolation in the state. Though there are no registered complaints, the isolation, discrimination and abuse is taken for granted as part of custom, tradition and religious or social practice. A few villages, panchayats in Goa have taken the resolution against such outdated and inhuman customs, stating that the widow should be treated on par with married women. Steps be taken into coordination with the Director of Panchayats, Director of Municipal Administration, Goa State Women's Commission and Goa Human Rights Commission to convene Gram Sabhas of village panchayats, organize awareness meetings in every city and meetings of various NGOs to express solidarity with widow and boost the confidence of all women against such obsolete and archaic practices and mindset prevailing in the community. Government should contemplate on bringing a law to stop such unjust practices. Speaker sir, let me first say a few words on the resolution. Speaker sir, my resolution in its original form had 2 paragraphs. However, the second paragraph is deleted for reasons unknown. My only appeal to the government is to implement the order of Goa Human Rights Commission in proceeding number 358-2016. Speaker sir, the background, what has guided me to move this resolution to protect the dignity of widowed women. Speaker sir, Human Rights and Widow Practice, an article by social worker and writer Naman Dwaskar. This article is in Marathi. I am placing the same on the table of the House. This will clarify what is meant by widow abuse, which forms a part of this resolution. Second, 1 year of struggle against inhuman widow practices. An article by social worker Pramod Zingde in Marathi weekly Sadhana. I am also placing this on the table of the House. This will clarify what is meant by widow abuse and widow discrimination, which forms a part of this resolution. Speaker sir, the work of the NGO V, an organization which was working to build awareness against the inhuman widow practices and protect the dignity of women. The treatment meted out to women on death of a husband during the time of the funeral is the most uncivilized attack on human dignity. In addition, a widow faces social isolation after the death of her husband. These are restrictions on movement, and in any religious or family rituals, widows are almost treated as untouchables. They are expected to hide themselves rather than be seen. The death of husband could happen due to any reasons, because it can be due to COVID,
It can be due to road accidents, due to sickness, due to heart attack or cancer. The woman should not and does not lose the status of being the wife of a deceased husband. Speaker sir, I take this opportunity to congratulate the organization and the NGO We and the social workers who are working to build awareness against these inhuman practices. I also take this opportunity to congratulate the village panchayats in Goa, though they are quite few in numbers, who have shown the courage to pass a resolution against such discriminatory practices. I appeal to all my colleagues in the State Assembly to support this resolution and pass the same unanimously. Speaker sir, widows are in a minority. Widowed women are around 10 to 15%, the total population of our state. 10 to 15% hai. I am looking at minority not on the basis of religion, but on the basis of the voiceless numbers. They do not raise their voice due to the power of the majority to silence them. They are weak and therefore voiceless. As legislators, it is our duty to stand with such voiceless minority. This House should stand with the weak and the voiceless. This House should stand to protect the dignity of women and the dignity of widows. I also wish to make a few things clear. There are some who raise the issue of public sentiment. They say that public sentiment should be examined. Let us be clear that we as legislators should not be with inhuman, unconstitutional and discriminatory practices. Such practices cannot be allowed on the ground of public sentiment. There are some who say that this is a religious issue. My reply is that here we are come not to reform religion, but to reform the democratic society. I believe that all religion and all religious leaders would be on one platform when it comes to such discriminatory practices against women. That does not mean that as legislators we should be part of this platform. I received, Speaker sir, some messages. There were some fillers. Some gave me advice saying that I am a Christian and I should not move this resolution. Yes. To all of them, I want to make it clear that I am born in a Christian family, but I am not a Christian MLA. Let me repeat, I am born in a Christian family, but I refuse to accept that I am a Christian MLA. I am an MLA, I stand for Goa and Goans. Speaker sir, Goa is the only state in India which has the common civil code. And this gives equal right to men and women. Let us follow this unique law and ensure that all the men and women get equal rights and are treated without any discrimination. I know it is difficult to change the mindsets of the society. At least we as legislators, as lawmakers and as public men can empower the NGOs and social workers who are struggling to protect and guard the dignity of widows. That is what I expect and I ask for through this resolution. Speaker sir, we talk of Ladli Lakshmi. My question is, does a widow cease to be a Lakshmi? Speaker sir, we talk of Nari Shakti. Does a widow lose the Shakti? So this is all, Speaker sir. Thank you, Speaker sir. Yes. थारा सभामकां आसा जांकां उलोवपाचें आसा ताणें बटन प्रेस केला न्ही. येस. एक 5-5 मिनटाचो आपले स्पेसिफिक पॉइंट मांडात. Yes. Speaker sir, I stand in the support of resolution moved by Yuri Alemão. Speaker sir, गोंयान जो सिव्हिल कॉमन सिव्हिल कोड आसा हो एक युनीक आसा आनी इंडियन आमची स्टेट आसा थंय कॉमन सिव्हिल कोड फॉलो करता आनी ह्या कॉमन सिव्हिल कोडान सगळ्यांक रायट दिल्लो आसा प्रत्येक जाणांक रायट दिल्लो आसा हे बाकीच्या स्टेटी भशेन ना सो हो जो कॉमन सिव्हिल कोड आसा हो सारको फॉलो जावपाक जाय सो ऑलरेडी एक्ट आसा सो हो एक्ट सारको फॉलो जावपाक जाय
स्पीकर सर, जे गोंयांत आमची जे विडो वुमन्स आसा तांकां तितून कॉमन सिवील कोडान होय रायट आसा की तेंची प्रॉपर्टीज जी आसा तेजो शेअर मेळटा आनी दुसऱ्या स्टेटी भशेन ना. थंय खुबशे डिफरन्सीस जाता आनी गोंयांत हे खंय ना खंय लिगलायज जे लिगल टर्म्स आसा हे लिगल हितून सपोर्ट करपा जाय. कारण खूब टायम कितें जाता की जे विडो वुमन्स आसता तांकां तेंचो रायट मेळपाक लागून खूब त्रास काडचे पडटा. सो सरकारान कितें तरी पॉलिसी हाडपाक जाय जे करून तांकां पॉलिसी इन द सेन्स तांकां तेंचो लिगल टर्म्सान रायट दिवपाक जाय, लिगल सपोर्ट दिवपाक जाय. स्पीकर सर, मेन म्हटल्यार आयज कितें जाला, विडोज कितल्यो आसा, खंय आसा, जावं कितें तेंचो फायनान्शियल बॅकग्रावंड आसा, स्टेबिलिटी कितें आसा ही कोणाक कांय खबर ना. आयज आमी तांकां स्कीम दिता आसतले पण ती स्कीम तांकां पावता काय ना, तेंची फॅमिली बॅकग्रावंड कितें आसा हें सरकारान पळोवपाक जाय, सर्वे करपाक जाय आनी तें फुडें हाडपाक जाय. सरकारान विडोंक लागून लायव्हलीहूड पॉलिसी हाडपाक जाय जी खूब गरजेची आसा. जेन्ना लायव्हलीहूड आमी पॉलिसी हाडटले, आमी तांकां खंय ना खंय सेल्फ हेल्प ग्रुपा अंडर जावं खंयचे तांकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट करून, कित्याक तेंची जी फायनान्शियल हें आसा तो बॅकग्रावंड खूब त्रास काडचे पडटा, खूब जाणांक त्रास काडचे पडटा आनी आमकां केन्ना केन्ना कळत ना, आमचो जो सपोर्ट प्रायस आसा तो खूब कमी पडटा. मात जेन्ना आमी तांकां लायव्हलीहूड पॉलिसी हाडटली जावं लायव्हलीहूड प्रोग्राम हाडटले तेन्ना खंय ना खंय तांकां एक बूस्ट मेळटलो आनी त्या बुस्टान ती कामां करपाक शकतले. फायनान्शियल जो सपोर्ट आसा तो वाडोवपाची गरज आसा. कारण खूब जाणांक कामाक बसून वयचे, आपणाची फॅमिलीक पळोवचें पडटा, भुरग्यांक पळोवचें पडटा, भुरग्यांचें एड्युकेशन पळोवचें पडटा. सो हेजेर सरकारान लक्ष दिवपाक जाय आनी खंय ना खंय आमचे जे विडोज आसा तांकां सरकारा कडल्यान, सरकाराचे जे धोरण आसा, आमी बायलांक लावन खूब कितें कितें करता म्हणून, पण हें जेन्ना आमी करतले तांकां बूस्ट दितले जावं तेंच्या बिजनसान इनवॉल्व करतले तेन्नाच खंय ना खंय तेंचो लायव्हलीहूड सेक्युअर जातलो. थँक्यू. डॉक्टर शेटे. स्पीकर सर, हांव जो उबो रावल्लो आसा ते प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जे आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमावान घातलेले आसा, हे हांव स्ट्रॉंगली रिकमेंड करता गव्हर्मेंट टू टेक इमिजिएट स्टेप टू स्टॉप द अनजस्ट कस्टम ऑफ विडो डिस्क्रिमिनेशन, विडो अब्यूज एंड विडो आयसोलेशन इन द स्टेट. आमचे तशे सोसायटीन खुबशे अशे कस्टम्स आशिल्ले, खुबशे वायट कस्टम्स आशिल्ले लायक चायल्ड मॅरेज बी, ते सगळे काडलेले आसा. खुबशे इम्प्रूव जाला पूण आनी खूब करपाचें आसा. ही एक विडो ही अशी कस्टम आसा जेन्ना आमची भयणां केन्ना ती विडो जातकच सगळ्यात पयलीं तांकां म्हणजे कसो जाता, तिचो जेन्ना घोव भायर पडटा ते सगळ्यात व्हडले तेचेर इतको पे जाता की त्याच्या संवसारान फुडें कितें जातलें. आनी ही जी कस्टम फक्त एकाच धर्मा पुरती ना किंवा एका रिलीजन, सगळ्यां कडेन आसा फुडें कितें जातलें. तिची जर भुरगीं आसल्यार भुरग्यांचें कितें जातलें, इफ शी इज इन द एज बिटवीन लायक मिड 40s बी. जर जाणटी आसली जाल्यार आपणाक इतली वर्सां आपल्या बरोबर आसलो तो आपणाक सोडून गेलो, आतां आपली कोण काळजी घेतलो, भुरगीं बी आसात. सो अशे सगळे तिचे प्रश्न घोल्ले असतात. आनी तरी आमच्या खुबशे आमच्या रिलीजन अशे कस्टम्स आसात की जो घोव मरतूक सुनी कोणाचे ते मंगळसूत्र काडप आसता आनी कितें जे सगळे फॉर्मेलिटीज आसता, इट्स रियली म्हणजे ते चिंतून सुद्दां ते दुखता. सो ही जी कस्टम आसा ही बंद करपाक जाय. आनी सोसायटीन बायलांकूच, कित्याक बायलां म्हणटात ती अशी आसात बाबी ती सगळेच सोंसतात, त्यांच्या कडेन इतके जेन्ना तांकां त्रास जाता ती एक्सप्रेस सुद्दां करूंक शकनात. घरांतले सगळे सोडप, सगळे कस्टम्स तांच्यांनी फॉलो करप, फेरच दादल्याक अशें कांयच नासता. आनी मागीर ती विडो बायल जेन्ना ती सोसायटीन भोंवता तेन्ना कळटा बाबा ही विडो आसा म्हणून. अशे डिफरन्सीस जावंक जायना. तिका जो पयलीं आशिल्लो, तिचो घोव आसतना तिका जो सोसायटीन रिस्पेक्ट आसलो तोच मागीर आसपाक जाय. इवन थोडी कडेन असो कस्टम आसा की जी एक जर विधवा बायल आसा तिच्या स्वताच्या भुरग्याचें सुद्दां जर लग्न जाता जाल्यार ती ते लग्न तितलें एन्जॉय करूंक शकनात. म्हणजे हांव पयलीं आयकलें ती लग्नाक सुद्दां वचूंक शकना. सो हे अशें आसप जायना. तिका कितें दिसतलें आयुश्यभर आपल्या भुरग्याक वाडयलो तिणी, केन्ना केन्ना ती एकटीच बायल वाडयता, घोव तिचो एक्सपायर जाल्लो आसता आनी तरी तिका ते रिलीजियस हेतून तिका पार्टिसिपेट करपाक प्रॉपरली जायना. सो त्या खातीर हे जे कस्टम आसात आनी हो जर आमी विडोचो जर डिस्क्रिमिनेशन हे जर आमी काडीत जाल्यार गोंय असेंब्ली ही म्हाका दिसता भारतांतली पयली असेंब्ली जातली की हे अशें डिस्क्रिमिनेशन गोंय विडोंचें काडपाचें. आमच्या हल्लीच जर हांव पळयलें जाल्यार अरावंड आमच्या गोंयचे 14 पंचायतींनी रेजोल्युशन घेतला
की विडो डिस्क्रिमिनेशन आसूंक जायना म्हणून. आमचो आमदार बाप प्रवीण आल्लेकर एकी कडेन तो पार्टिसिपेट जाल्लो. हांव ताचे म्हणजे खरेंच कॉंग्रेच्युलेशन करता. हेचोच अर्थ कित्याक हे 14 पंचायतीन पार्टिसिपेट केला म्हणजे कितें खुबश्या लोकांक हे जो डिस्क्रिमिनेशन आसा विडो डिस्क्रिमिनेशन म्हणटात तो काडपाक जाय. तांकां अशी ती बायलां एकदां तांचो घोव एक्सपायर जालो काय ती दिसपाक जायना की बाबा ती घोव एक्सपायर जालो. एक लोक पळयतना नजरेन सुद्दां तांचेर दुसरेर पळयतात. अशें कांयच जायना. तांकां म्हणटात तो आतांच जशें आमचे लिडर ऑफ ऑपोजिशन आमी तांकां लक्ष्मी म्हणटात, सगळे म्हणटात, सर्टन पॉयंट पर्यंत म्हणटात. ज्या दिसा तिचो घोव एक्सपायर जालो दुसऱ्या दिसाचें सगळें बदलता. कित्याक अशें जावपाक जाय तुका? कित्याक ते सगळीं सोंसता म्हणून, सगळे ते आयकून घेता म्हणून, घरांतल्यांचें आयकता, समाजाचें आयकता, सोसायटीचें आयकता. अशें तेंच्यांनी कितें वायट केलां? इनफॅक्ट तांच्यांनी इतलें बरें केलां बाबडे त्या लक्ष्मीनी आपल्या घराचे ज्या जन्माक घरा जाल्ले तिसलोय संवसार बरो केला. कोणाच्या घरा लग्न जावन वता थंय संवसार बरो करता. सो वी नीड टू रिस्पेक्ट देम. आनी हो जो विडो डिस्क्रिमिनेशन आय स्ट्रॉंगली रिकमेंड हे जो विडोचेर इनजस्टीस जाता तो इनजस्टीस काडचो आनी तांकां गव्हर्मेंटान सपोर्ट करचो. देव बरें करूं. Speaker, sir, I rise to speak on the private member resolution passed by my colleague, Sri Yuri Alema, to stop the unjust customs of widow discrimination, widow abuse and widow isolation in the state. आमच्या colleague, Dr. Chandrakant Shetyen काय बरे स्पष्टपणे सांगलेले हा सर. This is a very sensitive issue. Being a widow, and especially ज्या टायमार जे certain customs, traditions follow जाता आमचे, तुझो मेल्लो गोव फुडल्यान हा. And at that time, there are customs like that lady, the widow, she is only physically present, mentally, the heart, soul, everything is lost with her husband. And ते तिसर physically present असताना आणि she is all morally dead. आणि त्या टायमार बसून हे कस्टम हा की त्या वक्तार तुझे मंगलसूत्र काढलेलं जातात, तुझे सिंदूर काढलेलं आहे, तुझे बेंगल्स आर ब्रोकन. It's really not fair on that lady at that time. Whatever customs, whatever traditions, whatever religion, if she feels that she has to follow it, all the decision should be hers at that time, because it's so disheartening to even see at that time, you are all broken up. आणि त्या वक्तार जेन्ना तुझो घोव त्या घरांतलो भायर तेजी लास्ट रायट्स जाता तो with whom you have spent your entire life, you are the better half, what we say. आणि तो भायर सरता तेन्ना this thing what is happening is really very, very sad. The whole right, whole decision should be of the lady, whether she wants to remove that Mangalsutra, whether she wants to remove the Sindur or whatever. The decision has to be hers, and not, she should not be bound by the society or by her religion or by her family or whatever. This is what this is my humble appeal. It is not correct on that lady. Secondly, बाब आमचो विरेश बोरकरान सांगला ते प्रमाणे गो सोडून गेलो, then the whatever right she has of her children, of the property, of the husband's property, that should come legally to her. She should not be excluded from all the whatever rights. She has left her family, everything, and given her whole life and everything to the family of the husband. So whatever property rights, what she is due as a lady of the house, she should get. And the widow scheme especially, sir, 100% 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
तेका ते बायलेक फायनान्शियल एसिस्टन्स 2000 काय एवढे कितें मेळता ते मातशें वाडोवन दिवंक जाय तेजे तिका भुरगीं आसतात शिक्षणाक ताका जाय आसता हे पयशे वॉट एवर सो दॅट विडो स्कीम शूड बी डिस्पर्स्ड एट द अर्लियस्ट एंड the benefit amount should be increased for her. Thank you very much, sir. Honorable Member Devyarani. Speaker, sir, I rise to speak on the private member's resolution moved by Honorable Opposition Leader about the unlawful widow practices happening in Goa. And these widow practices happen not only in Goa, in all over the country we see, but as a woman legislator and elected by people of Goa, I would like to speak on the practices that happen in Goa. And I think as a woman, we should be speaking for all the women of Goa, and I'm speaking on behalf of all the women of Goa. Ki ye je widow practices asa, like we talk about women empowerment, we talk about, we celebrate International Women's Day every year, and we have been celebrating it over the last so many decades. But jenna ami women International Women's Day celebrate कित्याक करता की महिलाक एक समानताय मेळची म्हणून इक्वॉलिटी मेळची and for to create that equality between a man and a woman. But there are certain practices, there are certain I mean the woman has still, after all these years, we need to celebrate the International Women's Day to create that awareness, because this awareness has still not happened and the woman doesn't have the same rights as a man. So this is the reason we still celebrate International Women's Day, to create these awareness. So jenna हे widow practices asa, एक बायल मनीस विडो जाता तेन्ना इमिजिएटली सगळ्या जगाक कळटा की ती एक विडो आसा म्हणून, बिकॉज शी ड्रेसेस अप इन अ सर्टन मॅनर. इट कूड बी अक्रॉस ऑल रिलिजन्स, बिकॉज बट शी ड्रेसेस अप इन अ सर्टन मॅनर, शी कॅन डू सर्टन थिंग्स, शी कांट डू सर्टन थिंग्स. इतले प्रॅक्टिसीस आसता अँड मोर इन विलेजीस. आय एम रियली थँकफूल की आमचे 14 पंचायती अक्रॉस Goa have passed these resolutions, including couple of my panchayats have passed these resolutions to get away with these widow practices. And I want to congratulate all the 14 panchayats who have done this, because this is a very progressive step towards women empowerment. Because जे आमी steps घेतले, आमी आमचे effort, if we don't try as elected representatives to try to bring about change, nobody will be able to. Because we have seen that with all our efforts across centuries, we have seen lots of changes that have happened. पहिली हेच विडोक पहिली सती ती करताली, उज्यान उडकी मारताली, सेंचुरीज ओल्ड प्रॅक्टीस आसताले. ताजे मागीर चायल्ड मॅरेजीस पळयले आमी, कास्ट डिस्क्रिमिनेशन पळयला, बट दॅट विथ ऑल एफर्ट्स हॅव got abolished. But the same way, if we put all our efforts and if we try, I think our state could be the first state to get rid of these unlawful practices. Because I feel a woman, if we are talking about women empowerment, ek bailmanshek swata, she can choose. Like my colleague Delilah said, a woman has to have the right to choose whether she wants to follow certain practice or not follow. I don't think the people around her should force her to do certain things and make her do certain things which she is not ready to. If she wants to, she should be able to do it, and she should want to do it. But nobody should force her to do things that she doesn't want to. आणि तिका सगळ्या गांवांसमोर, सगळ्या लोकांसमोर to do these public practices is totally unjust, and I think it is high time we have to try to think about this in a very positive manner and see that we work in a real manner of creating women empowerment. कित्याक पयलींच ती जेन्ना तिजो घोव भायर पडटा तेन्ना जो harrowing time she goes through, emotional trauma she goes through, only that woman will understand what she is going through. At the same time, sometimes different age groupaचे widows आसता, sometimes she is just married आणि widows जाता, थोड्यांक भुरगीं नासता, थोड्यांचे 6 म्हयन्याचे 1 वर्साचे भुरगीं आसता आणि ती widow जाता आणि she has to go through such emotional trauma.
इतले वर्सां लग्न जावन विडो जाता, इतले वर्सांचो संबंध आसता आनी ती विडो जाता. देर इज सो मेनी मेमरीज कनेक्टेड आसता, सो मच लव अफेक्शन सगळे फॅमिली टुवर्ड्स ईच अदर इतलें आसता, पण शी इज फोर्स्ड टू डू सर्टन थिंग्स अगेन्स्ट her wishes. So if these practices are not there for a man, I don't think these practices should be there for a woman. That is why we are still talking about women and women empowerment and International Women's Day, trying to still celebrate it to create awareness that आमकां equality मेळपाक जाय. So हांव मागता की आमचे गव्हर्मेंट हाजे बद्दल आमचे माननीय मुख्यमंत्र्या कडेनूय उलयल्लें आसा आनी मंत्र्या कडेनूय उलयल्लें आसा, बिकॉज a group organization came to me with a memorandum saying that this thing is happening all over Goa, and we all know, but please, as a woman, we would like you to speak for us and see if you can bring about some change. So I'm hopeful that our Goa government will bring about a positive change for each and every woman of Goa. Thank you, Speaker, sir. Elton Augusto. Speaker, sir, जे private members resolution जे आमगेले leader of opposition Baburin Jada recommend the government to take steps to stop the unjust customs of widow and widow abuse and एका support करपाक उबो रावला. Speaker, sir, म्हाका दिसता आज आमी पयले सुवातेर आज एक मोतीन दवरपा जाय. आज समज तर आमी एक असेंब्ली आहाय जाल्यार बायल मनशां लागून आनी इतले आमगेले मेंबर्स उलयले आनी म्हाका दिसता आज 3 आमगेले फिमेल आमगेले MLA जाय आनी 30 आनी 7 जाण आमी आमदार एज मेल आहाय. आनीक म्हाका दिसता समज तरी आमकां एक थोडोसो रिस्पेक्ट तर एक बायल मनशां दाखयतलो जाल्यार let us be an example rest of the country by passing this private members resolution. Speaker, sir, हांव आमदार येता चडशे खेडे गांवांतल्यान केपें वाठारांतल्यान आमगेले आहाय आनी लास्ट 1 year आनी ताच्या पयलीं हांवूय जायतशे मोना एटेंड जाला आनी दूख भोगता हे सगळ्यांनी सांगले प्रमाणे ज्यो कस्टम्स आमी फॉलो कोताय. Speaker, sir, as a MLA, we are not only to do some other development works or tournament या बाकीचे कोता. First, this duty is to get laws and pass the laws which are for the people and for especially for the women. आनी म्हाका दिसता सरकारान आनी आमगेले सगळे मेंबर्स आमी 30 आनी 7 जाण let us show our grace towards women. आज बायल मनीस आहा म्हण म्हाका दिसता आज आमी उबे आहाय आनीक म्हाका दिसता हो रिस्पेक्ट हो जो मान बायल मनशा आहा तो आज दाखोवपाची गरज आहा. And let us be an example to rest of the country. हें जे आमगेलें बिल आहा तें प्रायवेट मेंबर्स रेजोल्युशन आहा तें पास करपाक. अदरवायज आमी येयले हिंगा भाशण दिलें सगळ्यांक तेंच सांगलां कस्टम्स फॉलो कोताय. बट वॉट इज आवर स्टँड? म्हाका दिसता आज आमी आमगेलो बायलांक हो मान हो सम्मान दिवपाचो गरज आहा कित्याक आज तरी आमी उबे आहाय एक बायल मनशा लागून उबे आहाय. सो लेट अस ऑल बी टुगेदर and get this resolution passed. Thank you, Speaker, sir. Wednesday, Vegas. Speaker, sir, I stand by in support of the private member resolution raised by the leader of opposition, Shri Yuri Alemam. Speaker, sir, जे आज आमगे समाजान घडटा हे discrimination म्हाका दिसता is very important. One moment. CM. Speaker, sir, under Rule 16 of the Rule of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. I extend the duration of the House by 2 hours. Wednesday. जो हे टोटल डिस्क्रिमिनेशन जे चलता आनी कस्टम्स जे चलता हे आज टोटली बंद करपाची गरज आहा. हे रेजोल्युशन आज इज व्हेरी इम्पॉर्टंट बिकॉज हे जितले प्रिवियस ट्रेडिशन जी चलताली दोज हॅज टू बी स्टॉप्ड एंड अ वुमन हू इज अ विडो हॅज टू बी ट्रीटेड एंड गिवन इक्वल एक्सेप्टन्स सेम एज अ वुमन हू हॅज हर हजबंड. स्पीकर सर, कितल्योश्यो स्किमी आमी दिता
but त्यो स्किमी हुई तरी उणी पडटा. We need to ensure that equal rights are given and equal rights are given with the similar manner how a normal woman is going to have her rights. ते डिस्क्रिमिनेशन जे चलता भोंवतासतना जे दिसती पडटा, जे डिस्क्रिमिनेशन समाजांत हें जे आम कोत्ताय तें आज बंद करपाची गरज आहा आनी हें बंद करपाक important is that we have to bring this bill. We have to get this resolution passed. Yes, sir. On a very important resolution that was brought by the leader of opposition, Shri Yuria Alemao, on widow discrimination. Everybody has spoken on various verticals. We also, on the direction of the Honorable Chief Minister, we and the government are very serious on every aspect raised by every member, members from the ruling, members from the opposition, Honorable Leader of Opposition. But this is something that requires, so I was just trying to see what is available within the purview of the state law. And we are in a position to bring in certain changes as suggested. But there are several things that were given to me by the department. But here it is something that is very comprehensively that has to be thought of. And we are open to the opposition and other members also coming along, because Honorable Chief Minister is of the opinion is that there has to be certain amount of changes that need to be brought. And if we have to bring something, it's not only passing a resolution that will give us satisfaction that we passed a resolution. Widow discrimination is not only about financial assistance, it's also about the sentiment of, like he mentioned, about it goes across different religions. What are the practices? And there are several religions that follow different types of practices, and as a result of which, Speaker Sir, I only would like to assure Mr. Yuria Alemao, Honorable Leader of the Opposition, and all the members, whether it is Viresh, whether it is Mr. Borkar, whether it is Venzi, whether it is Delilah Lobo, whether it is Divya Rane, everybody who has raised these issues, we need to sit down with certain legal people and to see what is this type of changes that we can make. And I have gone through each and every point where you said that the organization came and met you. They came and met me also, and they said that they want this issue to be taken up. Then if we have to do justice to them, I think we need to apply our minds properly, take some legal help also, because we within the state powers, we have the powers to see that we are able to create a monitoring mechanism to see what needs to be done to protect their interest and to prevent this widow discrimination that is going on. You yourself mentioned officially they will not get any complaints. That does not mean that widow discrimination does not go on. All of us know what happens. All of us know across the state what happens, or any other part. We see sometimes on television also the type of widow discrimination that takes place. But I would like to also mention that this is the first Goa government is headed by the Chief Minister. I just had was talking to Mr. Nilesh Kabral also. Here, Goa is one of the few states where the state in the last assembly also amended the Goa Succession and Special Notice and Inventory Proceedings Act 2012, where a widow without her children gets 100% of whatever the property or whatever the thing for the rights, gets the total rights to herself. It's 100%. It's not, I mean, for a lady who has who's a widow, who becomes a widow and who has no children. But this is the type of steps that are already being taken by the state government. But as discussed with the Honorable Chief Minister, this issue, I can only summarize it because each one has a different sentiment. I share the sentiment of the Leader of the Opposition, and I can only give him assurance with the help of the Chief Minister, with the Law Minister, and also Leader of Opposition. We will sit down. We will also take some legal help. I've also told the Joint Secretary Government of India. I just spoke to him and I just said that the assembly is of the sentiments of the members and sentiments of the House and sentiments of us all legislators in this assembly. We need to legislate, and we need to legislate, then we need to apply our mind on seeing what type of legislation is required. And I can assure you, Speaker Sir, that under the guidance of the Chief Minister, Law Minister, Leader of Opposition, and another two members of the opposition, the lady members who are there, their opinions, views. That's why I would request the Honorable, I make a commitment today to you on the floor of the House, is that in the July, whenever the next session is held, before the next session, we'll have a couple of meetings under the chairmanship of the Chief Minister. Let's deliberate on it. Let us do justice to what we want to do. Just by passing a resolution, I'm not saying you did a good thing by bringing the resolution, drawing the attention of the government, it's fine, but we need to legislate. We will legislate and bring about a law
within the purviews of what we have and powers vested in the state government to prevent any kind of video discrimination happening in the state of Goa. My only appeal is to the honorable member is, though I share his sentiment along with all the Chief Minister and all of us do share the sentiments, and we are all unanimous that we are against video discrimination, let us bring a proper law and legislate and bring a proper law which is in consultation with all of you in the next assembly session. I make an assurance on the floor of the House that under the chairmanship of the Chief Minister and guidance we will bring, and the Law Minister Mr. Cabral and the Leader of Opposition, and we have there also Mr. Carlos is there, he is also a lawyer by profession, and many other members who would like to be a part of it with their suggestions. We will bring a proper thorough law to prevent any kind of video discrimination in the state of Goa. Hence, I appeal to the Honourable Leader of Opposition is that his point is addressed by the government. We request the Honourable Leader of Opposition is, instead of passing this resolution, let us, already made a commitment on the floor of the House that the Chief Minister has already given me directions that before July in the next assembly session, whenever the next assembly session is held, you will have a law which is in consultation with you. So this law, we will make sure that we bring it in the next assembly session and we will clear this bill. Speaker sir, I request the Honorable Minister and the Chief Minister, so next monsoon session you all will come with a law. That is what you are saying. You all will Next propose monsoon session, before that we will already would have Propose had a and bill. addressed the shape of the whole law, and we will clear the bill in the monsoon So session. you passed this resolution? No, resolution, Speaker sir, resolution, I understand the sentiments of the Honourable Leader of Opposition. I am giving you assurance, categorical assurance on the resolution that you have brought, that we are bringing a law within the purview of the state based on your resolution to make a law to prevent video The discrimination. assurance given by minister, you can say, I'm withdrawing it. अरे तसे जायणार आहे. It is practice. It is a practice. Practice. करता तुझे सांगले. Okay, Speaker sir, on the assurance given by the Honorable Minister, I Yeah, withdraw. that is true. So, not voting, Kalpana. Next. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. No. Withdraw. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The resolution is withdrawn. Next one, Shri Viresh Borkar to move the resolution. Speaker, sir, I request to move that private member resolution, item number 4. Speaker, sir, the House strongly recommend the government to approach the appropriate agency of the center government with a specific proposals for one-time special grant of about rupees 5,000 crores for the systematic revival, protection, promotion of Khazan lands in 8 talukas. Being age-old ecological and agro-economic system which will help in creating self-sustainability of the state and will take care of unemployment issue and generate robust revenue in the state. Since a huge part of the state, 18,000 hectares ancient Khazan lands remain neglected, mostly due to peculiarity of finances and to improve supportive infrastructure such as outer and inner embankments, sluice gates, creeks and backwaters, access roads, culverts, buildings, soil remediations, revival of plantation and irrigations. Speaker sir. One minute. The resolution is before the House. Yeah, Udish can. Speaker sir, खूब इम्पॉर्टंट आनी खूब गरजेचे हो जे रेजोल्युशन आमी घातला तें हे गोंया खातीर आनी गोंयच्या शेतकारां खातीर. आयज तुमी पळयलां आसतलें आमचें जें खाजन आसा तें 3,000 वर्सां पयलूचें हें खाजन लँड आसा आनी रिकमेंडेड बाय युनेस्को पासून की वर्ल्ड हेरिटेज सायट करपाक शकता म्हणून. सो इतले इम्पॉर्टंट जो खाजन लँड आसा तो खंय ना खंय आमच्या हातीभायर वयता. आयज कितलीशी एरिया आमची जी खाजन लँडाची आसा ती फ्लड जाल्ली आसा. हे जे खाजन लँड आसा तितून एग्रीकल्चर, फिशीकल्चर जावं सॉल्ट, हॉर्टिकल्चर हे ऑक्युपेशन आसा. सरकारान हेजेर खूब वर्सां जालीं निग्लेक्ट केल्लें आसा आनी तेकाच लागून हें खंय ना खंय आमच्या हाती भायर वयता. आनी जेन्ना आमी पळयता की
कितें प्रयास करता, खूब कमिटीज फॉर्म जाले, खूब कितें कितें जालें, पण अजून पर्यंत हे खाजन जो लँड आसा हो आमच्या हातीन येयल्लो ना, जावं हेजेर आमी रोवपाक शकना. खूब एरिया आसा जे आमी रोवपाक शकना. हे जे खाजन शेती आसा, हे खाजन लँड आसा, हे आमच्या पुर्वजांनी, आमच्या जाणट्यांनी, जेंकां आमी गांवकारी सिस्टम जो आसलो, जो गांवकारी सिस्टम मागीर कोमुलदाद कोडार येयलो, ह्या सिस्टमाच्या थ्रू हे तयार केल्ले आनी मॅन्युअली आयज आमी पळयता आसतले कितली मशिनरी येयल्या आसतली, आमी बांद पासून बांदपाक मशिनरी येयल्या, जावं क्रीक क्लीन करपाक मशिनरी येयल्या. सो त्या टायमार इतली वर्सां तेंच्यांनी ते खाजन लँड तयार करपाक लागून इतली टायम काडलो आमच्या जाणट्यांनी, आनी ते आयज खाजन लँड आमच्या फुड्यान आसा. आनी हे एक इकॉनॉमिकल मॉडल जो आसा, जो आमकां रिवायव करपाक जाय, तेका लागून आमी हे आयज रेजोल्युशन घातलेलें आसा. आयज आमी पळयता की आमच्या जे खाजन लँड आसा थंय मँग्रोव्ज आसा, आमकां ते सपोर्ट दिता, पण जेन्ना एक्सटर्नल जे बांद्स आसा ते घडना, नाल्यार ते मोडोन वयता आनी आमची शेतां बुडटा. आनी शेतां बुडल्या कारणान ती खाजन लँडान मँग्रोव्ज वाडटा आनी ती फुडें फुडें येता, आनी अशी कितल्याच कडेन जाल्ली आसा मँग्रोव्ज वाडोवन वाडोवन आमची खाजन लँड रोवपाक पासून शकना, अशें खूब कडेन जाल्लें आसा. जेन्ना आमी पळयता अजून पर्यंत जे डॉक्युमेंटरी सरकारान तयार करपाक जाल्ली, ह्या जो इंडस्ट्री आसा, खाजनाची जी इंडस्ट्री आसा, हेजेर डॉक्युमेंटरी तयार करपाक जाल्ली, अजून पर्यंत ती डॉक्युमेंटरी तयार जाल्ली दिसना. कारण खंयच आमकां बरयल्लें ना की ही डॉक्युमेंटरी घेवन आमी हे खाजन रिवायव करून हे फुडें वचूंक शकतले म्हणून. टोटल सरकाराचो फेलियर जाल्लो आसा आनी हो फेलियर वाडत चल्लेलो आसा, आनी हे खंय ना खंय आमकां रिवायव करपाची खुबशी गरज आसा. जेन्ना आमी पळयता आयज खूब आमची फर्टायल खाजन लँड समज जाल्या, आमची टोटल 600 स्विच गेट्स आसा. आयज 600 स्विच गेटाची कितली स्विच गेट सारकी आसा, कितली मोडल्या, खंय बुडल्या, हें कोणाक खबर ना. 140 टेनंट एसोसिएशन आसा आनी ती फंक्शनल आसा काय ना हें लास्ट टायम हांवें सांगलेलें की कितलीशी फंक्शनल ना, एजीएम मिटिंग्स जायना, तेंची लिस्ट जायना, फॉर्म 3 जे आसा ते अपडेटेड जायना, आनी कितली वर्सां जाली, 3 वर्सां जाली खंय एकूय जावंक ना, 5 वर्सां जाली एकूय जावंक ना. सो आख्ख्या गोंयान अशें जे आमचे रेजिस्टर्ड फार्मर जावपाक जाय ते जावकूच ना, टेनंट जावकूच ना. सो हे सरकारान खंय ना खंय धोरण घेवपाक जाय आनी फुडें व्हरपाक जाय. स्पिकर सर, थोडे जाण म्हणटाले की हांवें 5,000 करोडाचे हें रेजोल्युशन मूव केल्लें आसा सेंटर गव्हर्मेंटा कडेन फंड घेवपाक. थोडे जाण आसतले, सीएमूय म्हणटालो की हो 5,000 करोड मागता, कोण दितलो 5,000 करोड. हांव तेका लागून स्पिकर सर एक एग्जाम्पल दिवपाक सोदता की हे कितले गरजेचे आसा ते, जे आमचे खाजन लँड आसा, जो खाजन शेती आसा, कितली गरजेची आसा आनी कितली पिकावळ काडपाक शकता. सो हांव पयलू म्हणजे जी आमची एरिया आसा, स्टार्टींग फ्रॉम आगासायम टू खोर्लीम, जो कुमारजुआ कॅनल आसा, हेजे तुमकां एग्जाम्पल दिवपाक शकता की आमी कितले लॉसान गेल्ले आसा ते. कारण खूब जाण म्हाका टॉन्टूय मारतले हेच्या फाटल्यान की बाबा हो बेश्टोच रे मागता 5,000 करोड, हेका काय हें खबर ना. सो तुमकां पयलू हांव सांगूंक सोदता की ही इंडस्ट्री कितली व्हड आसा ती, आनी हे इंडस्ट्रीन आमी कितें करपाक शकता ते. पयलू म्हणजे आमचे जे स्टार्टींग फ्रॉम आगासायम टू कुमारजुआ जे खोल्ली आसा थंय पर्यंत जेन्ना खाजन लँड आमी पळयता तेन्ना 2070 हेक्टर जमीन आसा, म्हटल्यार 27 किलोमिटर्स इतली एरिया आसा. आनी ह्या जमनीन आमची जी विलेजीस कवर करता त्यो खोर्लीम, कारांबोलीम, आदोसीम, मंडूर, दोंगरीम, नेवरा, मरकुरीम अप टू जुवारी ब्रिज, जो आमचो जुवारी ब्रिज आसा आख्खी थंय पर्यंत कवर करता. जेन्ना आमी फुडें वयता, हे आमी जेन्ना सॅटेलायट इमेजीस पळयली तेन्ना 20 वर्सां जाली ही जी एरिया आसा ती सबमर्ज जाल्ली आसा. खुबशी एरिया हांगाली 20 वर्सां जाली सबमर्ज जाल्ली आसा, म्हटल्यार आयज 1 वर्स 2 वर्सां अशें न्हू, 20 वर्सां. आनी आमकां समज हे जी एरिया आसा, हे एरियेन आमी जेन्ना हें करताले, रोयताले तेन्ना आमचे डबल क्रॉप सिस्टम आसलो, म्हटल्यार 2 वेळा आमी भात रोयताले आनी एडिशनल समज आसा नाल्यार व्हेजिटेबलूय रोयताले. सो हो जो डबल क्रॉप जावं एडिशनल ट्रिपल क्रॉप सिस्टम आसा, आयज तो खंय ना खंय कांयच ना आनी काबार जाल्लो आसा. थंय वरायटी ऑफ क्रॉप्स आसले, वरायटी ऑफ आमचे हे स्पायसीस आसले, हे आमी थंय ग्रो करताले. तशें जेन्ना आमी एवरेज रायस प्रोडक्शन जेन्ना आमी पळयता ते 3.5 मेट्रीक टन पर हेक्टर हो एवरेज रायस प्रोडक्शन जातालो. जेन्ना हे कंटिन्युअसली ऑन प्रोसेस आसलो, म्हटल्यार जेन्ना आमी रोयताले तेन्ना. देरफॉर जेन्ना आमी कॅल्क्युलेट करता 1 क्रॉप मॉडल, जेन्ना आमी एक क्रॉपाचो मॉडल जेन्ना कॅल्क्युलेट करता तेन्ना आमी पळयता की कितलो लॉस जाला तो. पयलू म्हणजे आमी ह्या
आमी पर हेक्टर कितलो आमकां ग्रोथ जावपाक जाय तो आमी कॅल्क्युलेट करता, एरिया इन हेक्टर्स ती आमी कॅल्क्युलेट करता, नंबर ऑफ इयर्स ऑफ सबमर्ज म्हटल्यार कितली वर्सां आमी सबमर्ज जाल्ले आसा ते आमी कॅल्क्युलेट करता. सो जेन्ना आमी घेतले की yield पर हेक्टर आमकां 3.5 म्हटल्यार 3.5 हेक्टर आसा. जेन्ना 2700 टोटल एरिया आसा ती इंटू 2700 इंटू 20 इयर्स टोटल आमकां येता 1,89,000 मेट्रीक टन ऑफ रायस. म्हटल्यार आमकां इस्टिमेटेड लॉस 1,89,000 मेट्रीक टन ऑफ रायस जाल्लो आसा. हो जेन्ना आमी फुडें वयता, जेन्ना आमी इतलो लॉस धरता मागीर तितून आमी म्हणटा कॅल्क्युलेट करता पर केजी आमी 20 रुपया कॅल्क्युलेट केलो. 20 रुपया आमी समज कॅल्क्युलेट केलो नाल्यार ₹20,000 पर मेट्रीक टन धर. तितून आमी कॅल्क्युलेट केलें नाल्यार टोटल आमकां ₹378 करोज इतलो गोंयकाराक लॉस जाला. इतलो म्हटल्यार तुमी चिंतूंक शकता 20 वर्सांनी आमकां 378 करोज लॉस जाल्लो आसा. जेन्ना आमी फुडें वयता तेन्ना तेजे तण येता, आमकां तण मेळटा. तण आमी समज धरलें 5 रुपयान पर केजी, सो तें आमी कॅल्क्युलेट केलें नाल्यार आमकां 94.5 करोज जाता. म्हटल्यार 1,89,000 इंटू 5,000 पर मेट्रीक टन. सो जो टोटल तण आनी रायस हो एक क्रॉपाचो धरले नाल्यार आमकां 472.5 करोज इतलो लॉस जाल्लो आसा. सो हो जो आमी कॅल्क्युलेशन केला हो एक सिंगल क्रॉप सिस्टमाचो आसा. म्हटल्यार एक सिस्टम तो समज डबल केलो नाल्यार हेजोकून डबल जातलो, दोन पिकावळी काडली नाल्यार. तेजे समज एक्स्ट्रा आमी घेतले नाल्यार वेजिटेबल घेवंक शकता. सो वेजिटेबल घेतल्यार आनीक जातलो. सो प्रत्येक जो आमी टोटल इनकम लॉस पर हेक्टर जो सिंगल रायस क्रॉप कल्टिवेशन मॉडेल आमी हेक्टर घेतलो आनी एक हेक्टराचो हे घेतलो एक सिजनाचो नाल्यार ₹87,500 जाता. सो इतलो जो आमचो खाजनाचो एवरी हे लँड आसा तो लॉस जाता 87,500. सो हो जो प्रत्येक शेतकाराक लॉस जाला जो आमी समज स्क्वेअर मिटरान घेतली नाल्यार 8.75 पर स्क्वेअर मिटर हो लॉस जाल्लो आसा. आनी आयज कोण कॉम्पन्सेशन दितलो? जी 20 वर्सां आमची शेती गेल्ली आसा तेजी कोण कॉम्पन्सेशन? ह्या सरकारान कॉम्पन्सेशन दिवपाक जाय. कारण इतले आमचे शेतकार लॉसान गेल्ले आसा आनी शेतां रोवपाक मेळना. जेन्ना ही ट्रेजेडी आयज सामकी ट्रेजेडी जाल्ली आसा, खाजन सारकें सोंपलां आनी आमी जेन्ना रिवायवलाक हे करता आयज खूब आमकां आडखळी येता, ते फुडें वचपाक लागून डिफिकल्ट जाता. हितून 3 डिपार्टमेंट्स इनवॉल्व आसा, WRD, एग्रीकल्चर जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, हे सगळे डिपार्टमेंटान एकटे येवपाची गरज आसा. आनी हो जे आमी मागता हे आमी रोड मॅप करपाक सोदता, आमी फुडें घालपाक सोदता. हेका कित्याक लागून करूंक सोदता? कित्याक आमचेच समज आमची इन एंड अरावंड एरिया धरली आमी 2,700 हेक्टर्साची नाल्यार तेका अप्रोक्स अरावंड 500 CR लागतले, 500 CR. आनी एंटायर गोवा धरले नाल्यार आमी 5,000 करोड लागतले. सो जेन्ना आमी पळयता हेका गरज कित्याक लागून आसा? पयलू गरज आसा ती एक्सटर्नल बांद्स बांदपाक. जे एक्सटर्नली आमी बांद आसा तेका 8 मिटर्स हायट आसपाक जाय आनी विड्थ आसपाक जाय 6 मिटर. एक्सटर्नल बांद अरावंड 13 किलोमिटर्स आमी हे एरियेक धरता आनी इंटरनल जो बांद आसा तो आमी 25 किलोमिटर्स धरता आनी हेका 6 मिटर हायट जाय आनी 6 मिटर विड्थ जाय. सो आमी तेन्ना फुडें आमी जेन्ना पळयता तेन्ना तेका हायड्रोलिक लॉक सिस्टम फॉर स्विच गेट्स. आयज स्विच गेटी कितल्योच मॉडर्न वयता, सो हेका हायड्रोलिक लॉक सिस्टम जाय. तशेंच आमी स्विच गेटी आसा ऑलमोस्ट अरावंड 15 इंटरनल आसा, 15 एक्सटर्नल आसा. जेन्ना आमी डिसिल्टिंग म्हणटा, इंटरनल डिसिल्टिंग ऑफ क्रिक्स जावं ड्रेन्स आसा हेकाय आमकां पयशे लागतले. मागीर ड्रेनेज आसा, ड्रेनेज समज आमी इम्प्रुवमेंट करता, ड्रेनेज इम्प्रुवमेंटाक आमकां पयशे लागतले. जेन्ना आमी रिमुवल ऑफ वीड्स जेन्ना आमी काडपाक सोदता तेकाय पयशे लागतले. डीप टर्निंग ओवर द सॉयल आमी समज परतूंक सोदता, आख्खी सॉयल पिड्ड्यार जाल्या, पडींग जाल्ली आसा ती तेका पयशे लागतले. रिस्टोरेशन ऑफ कोकोनट प्लांटेशन, आयज बांदांचेर कोकोनट प्लांटेशन रोवपाक थंयूय पयशे लागतले. प्रोविजन ऑफ रिंग वेल्स, बोरवेल्स, फार्म पॉन्ड्स म्हटल्यार हे जे प्रोविजन आसा हेंकाय पयशे लागतले. प्लांटेशन ऑफ मॅंग्रोव्स अलॉंग एक्सटर्नल एम्बांकमेंट्स, भायल्यान जेन्ना प्लांटेशन करतले थंयूय पयशे लागतले. रिपेर ऑफ मायनर कल्वर्ट्स, ब्रिजीस अक्रॉस रोड्स टू ट्रान्सपोर्ट फार्म मशिनरीज. एडवान्स समज आमी मशिनरी घेता नाल्यार ती मशिनरी ट्रान्सपोर्टेशनाक लागून आमकां पयशे लागतले. सो हे रोड अलॉंग रोड.
स्पीकर सर व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा शेतकारांक मातशें जेन्ना summarize कर बेश्ट एका मातसो बेगीन. टायम दिवचो म्हाजो रेजोल्युशन आसा हांव कंप्लीट करपाक जाय स्पीकर सर आनी हो कितें आसा हो शेतकारांचो आसा जेन्ना आमी जय Speaker जवान sir, जय Speaker sir. किसान म्हणटा स्पीकर सर हांव आन्सर डिटेलान दिता तेज्या पयलीं तेणी न्ही एकूच खंयचे तरी खाजन म्हणजे उदाहरण म्हणून आमी करतात तेका अमके पयशे दिवन ते लावन दाखोवचे Speaker- सगळे सांगता पळय न्ही आतां सगळे व्हडले स्पीकर सर स्पेसिफीक जर सांगात हांव पयशे दिवपाक तयार आहा तेणी जबाबदारी घेवची हेच खाजन स्पीकर सर हांव Honorable गोंया member, खातीर उलयता you- हांव स्पीकर you सर be- हांव गोंया खातीर उलयता 18,000 You be a little हेक्टरांचें brief. 18,000 Maharaj, हेक्टरांचें मातशें मेन कर. हांव हें करता आनी स्पेसिफिकली तुमकां आमचे खाजनाची तुमकां उदाहरण दिल्लें आसा सो आनी सीएमांनी नोंद करची की सीएम रिप्रेझेंट करता आख्ख्या गोंयाक हांव फाल्यां म्हणूंक शकता की म्हाज्या तितून कर हांव तशें म्हणना हांव प्रत्येक शेतकार गोंयचो जो शेतकार आसा ताका रिप्रेझेंट करता स्पीकर सर मास स्पीकर सर म्हाका टायम दिवचो म्हाजे पॉयंट्स उरले You summarize it. हांव You summarize it in the best जेन्ना way. आमी फुडें वयता जेन्ना आमकां सिव्हिलन्स कॅमेरा सिस्टम जाय कित्याक आमकां ट्रॅकिंग करपाक जाय खूब कडेन मोशन डिटेक्टर्स जाय आमकां स्विच गेट्स मोडटा जावं कितें जाता तेन्ना थिंग मॉनिटरींग सिस्टम जाय सो स्पीकर सर ड्रोन जी आमची हें हाडला ड्रोन फेसिलिटी हाडल्या ती ड्रोन फेसिलिटी आमकां फुडें व्हरपाक जाय बायो फर्टिलायझर प्रोडक्शन युनीट जाय आमकां फायर कंट्रोल सिस्टम फॉर फायर कंट्रोल सिस्टम जाय समज उजो लागलो जाल्यार ड्रायिंग युनिट्स फॉर पेडी कल्टिवेशन जाय आमकां ग्रेन स्टोरेज यार्ड्स जाय रायस मिल Viresh स्पीकर सर Viresh स्पीकर Babu, सर you're स्पीकर सर जाले mixing- दोनूच पॉयंट उरल्या थोडेच पॉयंट उरल्या हांव तुमकां You be specific because you're mixing everything up together. स्पीकर सर हांव एक्सप्लेन करता कित्याक कळपाक लागून हे आतां तुमी फोकाणां करूं नाका स्पीकर सर तुमी आयकोन घेवपाक जाय आयज सारकें आसा. शेतकारांचो प्रश्न आसा हो म्हाजो एकट्याचो प्रश्न हांवूय शेतकार म्हाका खबर आसा तुमकां एकांची खबर नासतली मान्य आसा लेकिन नाल्यार पूण टायम दिया न्हू तुमी कित्याक म्हाका बंद करता बाकी उलयताले बंद कितले बंद डिस्कशन बंद करपाक जाय. You have to be specific. Either it is the bans or it is the fire स्पीकर सर or it is the तुम्ही डिस्टर्ब करू coconut नका trees. लेट मी गेट क्लियर काबार जावनी मागीर तुम्ही उलया You've already spoken for almost 13 मिनटां तू उलयला. लेट माय एंटायर थिंग गेट क्लियर्ड मागीर उलोवनी थोडेच उरला Yeah, you've already spoken for 12 minutes. Please wind up soon. 8 minutes जाय 20 minutes धरा 20 minutes धरा माझे रेझोल्युशन आसा म्हाका उलोवपाक रायट आसा बीइंग अ बेगीन wind up कर. म्हाका आन्सर करपाक जाय म्हाका मातशें बेगीन wind up कर. हांव वायंड अप करता स्पीकर सर जेन्ना आमी पळयता गोंयचो जे आमचे रायस असले जावं आमची जी सॉल्ट आसा ती पयलू एक्सपोर्ट जाताली 100 कंट्रीनी एक्सपोर्ट जाताली आयज हो एक्सपोर्ट करपाचो जो आमचो बिझनस आसा आयज इंडस्ट्री आसा ही खंय ना खंय ठप जाल्ली आसा बंद जाल्ली आसा जेन्ना आमकां हांगा ऑपॉर्च्युनिटी जाय की ही इंडस्ट्री परत रिवायव करून आमची एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री जी प्रमोट करपाक जाय आनी हेका लागून आमकां सपोर्ट जाय सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान नीड टू सिस्टमॅटीक नेचर रिसोर्स अकाउंटेबिलिटी ऑफ खाजन हे मेंटेन करपाक जाय सिस्टम सर्विसीस ऑफ खाजन आयज आमी टोटल जेन्ना हेक्टर्सान पळयता 18,000 हेक्टरांत जेन्ना पळयता तेन्ना हे खाजन आमकां कंट्रिब्यूट करता एन्युअली रुपीज 25,200 करोड आयज हें आयकूंक सोदिना आयज सरकार आमचें आयकूंक सोदिना की एन्युअल आमचो कंट्रिब्युशन आसा खाजना थ्रू जावपाक जाय आसलें तें आयज जायना हें 25,200 करोड आसा केदी व्हडली इंडस्ट्री आमचो बजट जालो सो ही इंडस्ट्री आयज निग्लेक्ट करता तुमी फोकाणां मारता तुमी बंद करता म्हाका उलोवपाचो जेन्ना आमी पयले एक्सपर्ट पॅनल बसयल्ले इन 1992 एग्रीकल्चर लँड डेव्हलपमेंट पॅनल आसलें 18,000 हेक्टराचे जेन्ना आमी एक्सपर्ट पॅनलान डेटा काडलो त्या डेटान सांगलेलें की 1,12,500 जॉब्स क्रिएट जातले म्हणून डायरेक्टली ऑर इनडायरेक्टली आयज आमी म्हणटा 1,22,000 अनएम्प्लॉयड आसा म्हणून ते हांगा जॉब क्रिएट जातले हें आयकोवपाक सोदना स्पीकर सर आमी जेन्ना पळयता आमी हेज्या पयलीं जेन्ना हें जाल्लें हें क्रिएट जाल्लें तेन्ना कोण सबसिडी पासून दिनासलो आयज सबसिडी दिवन पासून आमची शेतां रिवायव जायना ही सामकी दुखद गजाल आसा ना तेका लागून हें पॅकेज हाडा ही पॅकेज हाडपाक जाय तुमी हांगा एग्रो बेस्ड जी आमची हें आसा ती खुबश्यो वरायटीज आसल्यो आनी त्यो वरायटीज आयज खंयच मेळना
आयज कितल्योश्यो वरायटी आयज नाच जाल्ल्यो आसा, शेणलेल्यो आसा. हेका लागून सरकारान स्टेप्स घेवंक जाय. जेन्ना स्पीकर सर सगळे उलया, स्पीकर सर जेन्ना एग्रीकल्चर डेव्हलपमेंट पॅनल जो बसयल्लो, जो पयलींचो रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसलो तेणेन बसयल्लो ऑन 22/11/1990. हो पॅनलान सबमीट तेंचो रिपोर्ट आसा तो सबमीट केल्लो आयच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टराक. आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टर तेन्ना CM आसलो मिस्टर रवी नायक. तेका 20/3/201992 हें एंटायर थिंग सबमीट केल्लें. तेच्या फुडें कितें जालें आमकां खबर ना. मात आजून पर्यंत हे जे रिवायवल आसा ते आजून पर्यंत जाल्ले ना. म्हाजे कडेन स्पेसिफीक डेटा आसा, आतां तुमी आसतले, मात म्हाजे कडेन स्पेसिफीक डेटा आसा की कितलो खाजन पॅडी फील्ड आसा पळय तो प्रोटेक्ट जाल्लो आसा तो. सो तितून दाखयता की 2485 हेक्टर्स प्रोटेक्टेड आसा म्हणून. आनी 2019-2020 कितलो हेक्टर कल्टिवेबल आसा तितून बरयल्ले आसा 600. म्हटल्यार टोटल 18,000चो 2019-2020 600 हेक्टर्स कल्टिवेटेबल आसा म्हणून हो आन्सर आसा. आमी जेन्ना म्हणटा आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय, आयज सरकार खूब आश्वासन दिता, CM खूब आश्वासन दिता, PM खूब आश्वासन दिता. थंय हेंवूय आश्वासन दिवपाक जाय की ही जी 5,000 करोडाची जी पॅकेज मागल्या ही हाडपाची. व्हडल्यो बाकीच्यो पॅकेजी हाडटा, हेज्या पयलू जायकाची पॅकेज हाडलेली, मात तेन्ना खंयच खाजन इन्क्लूड केल्लें ना. सो सरकारान आश्वासन दिवपाक जाय की ही 5,000 करोडाची पॅकेज हाडटलो. बाकीच्यो स्टेटी समज तेंचे कडेन जायना जाल्यार एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट करून जे दुसरे स्टेट कशे हाडटा वर्ल्ड बँका कडल्यान जावं एशियन बँका कडल्यान हेंचे कडल्यान जेन्ना पयशे हाडटा हे प्रोपोजल सरकारान मांडचे आनी तेंचे कडल्यान तर हाडपाचे ऑन लोन जावं ग्रांट ऑफ फंड्स हे सरकारान हाडपाचें काम आसा सरकाराचें. जेन्ना बाकीची स्टेट आमची नेबरिंग स्टेट महाराष्ट्रा तेंचो 41,233 हेक्टर्स लँड आसा तो रिस्टोर केलो तेंच्यांनी. जो खाजन लँड तेंचो खाजन आसा आमच्या भशेन तसो तेंच्यांनी रिस्टोर केलो इन 5 years. 5 वर्सांनी. मात आमी गोंयान कितलीं वर्सांच जालीं गोंय रिस्टोरूच जायना. गोंयची जी एरिया आसा ती समज 18,000 हेक्टर आसा नाल्यार ही 2 वर्सांनी रिस्टोर जातली. मात हेका लागून सरकारा कडल्यान सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां पॅकेज जाय, आमकां तरतूद करपाक जाय की हे एंटायरली नाल्यार कितें जाता. फॉर एग्जाम्पल सांगूंक सोदता मुद्दमून हे एक बांद बांदतले. हांवें एग्रीकल्चर मिनिस्टराकूय सांगलां एक बांद बांदता ते सायडीन दुसरो बांद मोडटा. तो बांद मोडलो हो बांद बांदून गेले कांयच जायना, सगळीं व्हांवून वयता, सगळें उदक भितर येता. आमचे थंय सेम जाल्लें आसा. रिसंटली पयलू बांद बांदलेले, एक सायडीन बांद बांदला ते सायडीन कांयच बांद नासले, होय बांद मोडून गेल्लो. सो सगळें उदक व्हांवता. सो ते वन टायम जावपाक जाय, वन टायम करून घेवपाक जाय. नाजाल्यार अशेंच जातलें आमचें खाजन काबार जातलें आनी स्वयंपूर्ण केन्नाच जावपाक पावचें ना. जेन्ना आमी स्वयंपूर्ण करूंक सोदता तेन्ना शेतकारांक पयलीं स्वयंपूर्ण करपाक जाय. आमच्या जेन्ना जय जवान जय किसान हें धोरण PM मोदीचें आसा तेणेन धोरण धरलां नाल्यार हे पॅकेजूय दिवपाक जाय आमकां 5,000 20 मिनटां जाले तुजे. जालें. एकूच पॉयंट सांगूंक सोदता. आमी जेन्ना हे खाजनाचे जे प्रॉडक्ट्स आसा आयज ताका GI टॅग मेळोन ते आमी एक्सपोर्ट करपाक शकता अशी हो सिस्टम आसा, इंडस्ट्री आसा. हांव मागता सरकारा कडेन की तेंच्यांनी हे म्हाजेच न्हू हांगा कितलेशे आमदार बसल्या तेंचीय खाजन लँड आसा, तुमची आसतली खाजन लँड आनी ती खाजन लँड रिवायव जावपाक जाय. आनी तेका लागून हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टरा कडेन मागता, हांव रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेन मागता, हांव आमचो WRD मिनिस्टरा कडेन मागता, चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता कित्याक ही पॅकेज हाडपाक जाय. जाय नाल्यार आमी येता. 5,000 करोडाची जेन्ना पॅकेज येतली तेन्नाच खंय ना खंय कामां जातली आनी कामां फास्ट जातली, फास्ट रितीन जातली. आयज सरकारा कडेन पयसो ना. सरकारान सांगचें कितलें सांगचें फुडें येता वयतले फुडें वयतले आनी मागीर वर्क ऑर्डराचेर उरतले. सो हें जावपाक जायना. आमकां जाय की आमची जी एंटायर खाजन लँड आसा ते रिवायव जावपाक जाय आनी हें एक जो हेरिटेज सायड आसा, एक वर्ल्ड हेरिटेज सायड आमी म्हणटा ती आमी प्रोटेक्ट करपाक जाय. हीच म्हाजी मागणी आसा आनी म्हाका दिसता जेन्ना स्वयंपूर्ण म्हणटा आत्मनिर्भर म्हणटा सरकार मानून घेतलो. देव बरें करूं. वेन्झे वेगस. Speaker sir, I stand in support of the private member resolution taken by Honorable MLA Shri Viresh Borkar. Speaker sir, गोंया कुमदाद आणि खजान हे दोन वस्तू and traditions is there for so many years. खजान जे आहा
is 3,500 years old and it is traditional farmland in Goa. 3,500 years old. 18,000 hectares of Khazan land in Goa. I think Vireshan 5,000 magle tu maksada kami. Ani magpa jaya. If you have and preserve 8 years old, आम्ही आता नवे ब्रिज बांधपाक कितलेशे पयशे मोडटा. So I think to preserve this, I think it is very important. Ani Speaker Sir, Khazan is basically what? In brief, Khazan is a nature's defense. Nature's defense from high tides, storms and floods. So Khazan म्हणले कित्याक केलो आयनी? तो कल्चर, तो कुमदादी कल्चर वो ते भाशेन आमगेले जे टॉपोग्राफी आनी गोंय आहा ते भाशेन आमगे जी न्हूंच उदो बांद क्रॉस करून उंच येल जाल्यार आमगे ते खजान लँड आहा. आनी पळयलें जाल्यार स्पिकर सर जे कोण भोंवल्या शेतान आनी खजानांनी थिंगा एक 100 years फ्लड म्हूण आहा. 100 years फ्लड जेन्ना आयिल्लो तेन्ना पुर्वजांनी स्पिकर सर थिंगा दिम मारून रोजार केल्लो वेरियस कम्युनिटीनी. So you will see all over where there is Khazan, Speaker Sir, close to good 100-200 meters inside of the Khazan, एक हुरीस आहा, धाकटेशें मंदिर आहा, धाकटेशें आनी कितें आहा, देवस्थानाचो जाग आहा, आनी थिंगा उदो येवन थांबलो म्हणटा Speaker Sir. 3,500 years आनी हेजे मदीं हें जाल्लें आनी ही स्टोरी कितली कानांतल्यान पडोन आमगे जनरेशना कानार पण आजींग असेंब्ली सांगताय. So something will be correct, Speaker Sir, in that. But important is, Speaker Sir, nature's defense needs to be protected, nature's defense needs to be preserved. जोरी तोरी nature's defense जे आहा ते आमी preserve करना जाल्यार the entire ecosystem जो म्हणटाय, that entire ecosystem of Khazan ecosystem, which is a reclaimed wetland of mangrove areas, हे आख्खें catastrophe जेन्ना जाता, climate change लागून जेन्ना catastrophe जाता, तेन्ना man made salva करपाक defense जे जातले, that will not able to protect all of us who are here doing legislation. So Speaker Sir, Khazan related Swiss gates aha, poi aha, band aha, and this entire three system network मुट्टाय तेका. Swiss gate, poi आणि bands, दोन भाशेन bands असताय. हे आख्खे network जोरी तोरी सांबाळना, it is like a natural barrier. So हे natural barrier म्हाका स्वता पयशे time to time मोडपाची गरज आहा. हे पयशे आम मोडलो नाही आणि ना म्हूण आमगे भुरग्यांक आमी शिकोवन दिलो ना. ताका लागून आतां जे नेक्स्ट जनरेशनाक हो मोग ना, खजानाचोय मोग ना, कुमदादीचोय मोग ना, शेताचोय मोग ना. आनी हो मोग म्हाका दिसता आमगे इस्कुला बुकान तेंक घालून दिल ना. कित्याक आमगे शेपाय शेमायन जे आमच्या कानाक आयिल्लें ते आज आमगोडे आमगे भुरग्यां कानार घालपाक तितली पावना आनी आमगे भुरगे तेंगे भुरग्यांक म्हाका स्वता कानार घालपाक पावचे ना. So it is very important, Speaker Sir, the more we invest and the more we discuss and get in good policies for maintenance and for creation and preserving traditional Khazan zone management system. Traditional way of preserving Khazans. आमी हाडपाची गरज आहा आनी हेका लागून पयशांची गरज आसतली. 5,000 is just a figure, as he has said. It could be maybe more, but the intent to protect, and not only by doing pilot project की तुगे constituency कोर मुगे constituency कोर म्हाका स्वता 4 वर्सां हो term सगळ्यांगेलो हिंगा आहा. If you can streamline a budget and see the 18,000 hectares of land and divide it by 4 and make a plan that in every segment of every financial budget through the central we will start developing a certain portion of acres of land. So I think we need to seriously think about this traditional farmland, 3,500 years old, and we need to make sure that we protect the nature's defense that is God gifted to us. Speaker Sir, thank you. Vijay Sardesai. Speaker Sir, I stand to speak about the Khazans, which are a ancient flood management and an agricultural land recovery system. It is a system that has been perfected over centuries. Speaker Sir, सरकारा कडेन एक खाजन पॉलिसी आहा आनी ते खाजन पॉलिसीन सगळें बरयलां and it was supposed to be part of CZMP, but it was not formally notified. Speaker Sir, when I was minister, in
on the 25th of January 2019, the Herald wrote an open edit about Khazans. It was about saying that there is a need to manage the Khazans and that it is आमी त्यांना गोंयकार पण म्हणटाले, that Khazans are a Goan identity and an ecological marvel which is only available in Goa. And like my colleague Benzi Viegas has said, it is the byproduct of the Gaonkari system which brought about a flood control mechanism, natural flood control mechanism. Speaker sir, त्यांना मुख्यमंत्र्याक सांगपा खातीर ताज्या मतदारसंघान एक व्हडलो आमी प्रोजेक्ट केल्लो, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सॉयल कन्जर्वेशन आमोण्या. आनीक तेन्ना केळकर म्हणून डायरेक्टर आशिल्लो. केळकरान एक आमी पॉलिसी केल्ली, पॉलिसी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान आसा, ती पॉलिसीचें नांव आशिल्लें इंटिग्रेटेड खाजन मॅनेजमेंट प्रोग्राम. तातूंत कितें आशिल्लें, आमी अशें म्हणिल्लें की 2000 हेक्टर फॉर द नेक्स्ट 2 years, out of the 18,000 which our colleague Viresh Borkar is pointing out, it is a correct figure. Total Khazan 18,000 हेक्टर आसा, तातूंतले 2000 हेक्टरूच आमी टार्गेट करताले. 2000 हेक्टर कित्याक टार्गेट करताले? मुख्यमंत्री म्हणटा सारकें आहा, कितले लोक खाजन रोवपाक तयार आहा इज अ प्रश्न. सो कोण इंटरेस्टेड आहा ते आमी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक आयडेंटिफाय करूंक लायिल्ले. आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान एक स्कीम हाडिल्ली की 60 रुपया पर स्क्वेअर मीटर सरकार रेजिस्टर्ड फार्मर सोसायटीक दितलो. आमी बांदचे ना बांद. सो आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट द फायनान्शियल्स विच इज टॉकिंग अबाउट 5,000 कोटी बिटी तातूंत हांव पडना, म्हाका कोटीचो. बट आय एम टॉकिंग अबाउट दिस स्मॉल स्कीम, 60 रुपया पर स्क्वेअर मीटर वी वूड पे द फार्मर्स सोसायटी. फॉर वॉट? इफ यू आर विलिंग टू रिस्टोर युअर बांद एंड डू खाजन फार्मिंग. अशें तेन्ना ह्या माधव केळकरान आयडेंटिफाय केल्ले, लॉट्स आयडेंटिफाय केल्ले, वेर फार्मर सोसायटीज हॅड शोन विलिंगनेस. So Speaker sir, I am talking about a concrete proposal which is there with the government. आणि हे करतना आमी एक तकलेन धरूंक जाय की this should be like in Netherlands there is a system called dikes and they have come out with something called a wide green dike. Wide green dike म्हणटा कितें, जाता तितल्या प्रमाणे you don't use cement or don't use concrete, either no use or very little use, and you try to use natural materials. Natural material in Netherlands, the land is below the sea level, below the water level. So they have to create a mechanism, create a infrastructure which sees that water does not come in and still do farming, which is called this dike system. So वो green dike दर सरकार interested आहा, हे मुख्यमंत्र्यान interest घेवंक जाय हातून. It cannot be an agriculture department issue now because as honorable colleague says, it is interdepartmental. तातून revenue बसता, water resource बसता आणि agriculture बसता. So since it is interdepartmental, it is better chief minister takes interest. आणि ताजे मतदारसंघान खाजन आहा आणि थंय लोक एग्रीकल्चर करपाक तयार आहा म्हणया. आणि ते तांकां आमी आयडेंटिफाय केल्ले आणि तांकां ही स्कीम आमी केल्ली. मागीर मुख्यमंत्र्यान म्हाका काडटकर ती स्कीम मेली आणि ताणें आपल्याय मतदारसंघान ती जिती करूं ना. तो आपलो बांद एक केलो आनी सोडलो, फार्मिंगूय करूंक ना खाजनाची. ही सत्य परिस्थिती स्पीकर सर. सो आय एम जस्ट पॉयंटिंग आउट विथ डेट्स, कित्याक हांवें आतां माधव केळकराचे ओल्ड वॉट्सॅप हातून वचून चॅक केलें. सो द एडिट हॅज बीन गिवन एन अ स्पीच सबसिक्वंटली आय हॅव गिवन विथ द पॉलिसींग बीन नोटिफायड. तेन्ना मनोहर पर्रीकार दुयेंत आसलो, बट ही हॅड सेड दॅट ही वूड सपोर्ट अस फायनान्शियली ऑन दीस 60 रुपीज पर स्क्वेअर मीटर. ना आतां तातूंत कितलें जातलें पर स्क्वेअर मीटर तें कॅल्क्युलेशन तुमी करपाचें. बट फॅक्ट वॉज गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. देर वॉज विलिंगनेस ऑन द पार्ट ऑफ द गव्हर्मेंट to see that we do something about Khazan farming. That was there in 2019. I have all the reason to believe it should be there in 2023. When moreover the person who was then MLA and pushing for his own Khazan is now the Chief Minister of Goa. Thank you, Speaker. Alice Regina. Speaker sir, 2007 son, I have stood up to speak on this on the resolution. Speaker sir, I just want to tell you that
फ्रॉम 2007 हांव असेंब्ली सान ते वर्सा सान हांव उलयतालो खजान लँड शेतांचेर आनी मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन we did quite a number of bunds. At least 4 major bunds we have done, soil conservation. And the first bund we did was 80-10, 80-20. The government put in 80 and then we had to put in 20. They want to galo nai farmers. 2-3 bunds are not notified. At least one bund I know is not notified. One association is not notified. All these issues we had. एक बांध बांधित आता हार्डली एक 3-4 बांध उरले मेजर हे मेजर उरले स्पीकर सर अदर इश्यूज आर देर नोबडी हैज टच थिंग साइडीन वी हैव गॉट थोडे बांधाक सँड एक्सट्रॅक्शन चालू आहा तेकाय अटॅक जाता बांधाक नाव ऑल दीस इश्यूज आर देर बट हुंय तरी इन स्पायट ऑफ ऑल दीस आमी शेत रोयलें आमी 1000 लँड आमगेलें बेकार दवरलो ना दर्या आसतालो दर्या मुखार कॅचमेंट पीट आसता कॅचमेंट पिटा वयर पोत्तून शेतां आसताय पोत्तून कॅचमेंट पीट आहा मागीर शेतां वयर तोडे दीस इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस हें कित्याक केल्लें लँड प्रोटेक्ट करपाक खंयची लँड प्रोटेक्ट करपाक भाट प्रोटेक्ट करपाक कित्याक दर्या भितर आसलो दीस वॉज डन बाय द पोर्चुगीज आतां एवरीबडी हॅज इज गूड सायड एंड समबडी हॅज इज बॅड सायड when chief minister Bandarkar jalo tenna he gave tenants association rights thing podle pada तेदो सान ती शेत गेली तेदो सान खर्जन गेली पयली ती कुमदारी का आसताली कुमदारी आसतना कुमदारी बरी ती शेत मेंटेन करताली कुमदार म्हणजे कुमदार न्ही वेन्झी एकला आज आय हर्ड हांव हुंय तरी वाचिलां कॅप्टन वेन्झी आमगेलो हें म्हूण कितें कुमदारी प्रेसिडेंट जालो आहा म्हूण कारांबोली कुमदारीचो आनी कुमदार म्हणलेले मोठ्या मोठ्या लोकांची न्ही जायते भाशेन लोक आहले तितून इट इज नॉट दॅट इट इज ओन्ली गूड पीपल हू टूक इंट्रस्ट एंड प्रोटेक्टेड द शेतां खाजन लँड्स तुगेली मुश्यो जावं सगलें हें सगलें टेनन्स एसोसिएशनाक गेलें आनी हे सगळे पड शेतकार आहाय ते मुस्कार जाले काय ना रेव्हेन्यू भितर सरलो रेव्हेन्यू भितर सरलो तेंचे आनी पाड पडलें कोण रेव्हेन्यू चलयता तेका मातशें कोण दोन नुस्त्या धाडलें आनी दोन कितें जालीं तोणकान जालें फिनीश दॅट इज द एंड ऑफ द स्टोरी तेणें आख्खें तें शेत पाड गायलें आतां वॉट इज टू बी डन पॅकेज मागिली बरी गव्हर्मेंटा पॅकेज मागताय ते भाशेन गव्हर्मेंट पॅकेज मागिली नो प्रॉब्लम बट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आतां आयडेंटिफाय करप खंयची शेत खंयची बांद पयलीं रोयात पयलीं सारकें करया ते जे मनीस शेत रोयतले ते नाल्यार डोंट वेस्ट टायम मॅनग्रोव थिंग घाले आनी ते आडाय बांद मॅनग्रोव घाले काय ना बांद आडता उदो आडता दे नो डिफरंट टायप्स ऑफ मॅनग्रोव्स आर देर I know in Kavalosi also, there are a lot of people, Hapsi जातले. I know in Kavalosi, there are people who are even doing mangrove planting. म्हणजे ते रोयला, बांद सांभाळला, नाहलेलो. आता आयडेंटिफाय करूया and go ahead. मग एकू मागण्या 5,000 नी 10,000 नी काय नाका. एक बरो आयडेंटिफाय करूया हुंच शेत रोयतले ते आनी कंडिशन घाले एवरी टायम आय एम स्पीकिंग इन द असेंब्ली ते कंडिशन घाले बांद बांदिलो आनी शेत रोयना जाल्यार गव्हर्मेंट वता म्हण आनी कोण रोयत तेका दिता म्हण हांव जाणा दीस वील गो अगेन्स्ट मी बाय टॉकिंग दीस वन सेकेंड आय नो इट वील गो अगेन्स्ट मी बट देन एटलीस्ट वॅल्यू फॉर मनी वॉट यू हॅव स्पेंट मीन्स समबडी वील बी फोर्स्ड अशा बांद हें करपाक नाल्यार मॅनग्रोव घालून बांद प्रोटेक्ट करपाक जाता बांद बांदपाक पयशे ना कांय बांद बांदपाक गरज ना तूं जर तर शेत रोवपा ना जाल्यार बांद बांदपाक गरज ना कॅचमेंट पीट उसपे ते वन लेवल बियोंड ते उसपे आनी ते थिंग प्रोटेक्ट करे प्रॉब्लेम ना कित्याक युअर पोर्ट्स एक्टाचेर एक्झॉर्बिटंट पावर दिलो आहा सारको एक्झॉर्बिटंट सारको जाय तेश करून आख्खें लँड व्हरपाक बिकॉज सर आय ओन्ली वॉन्ट टू रेज दीस इशू वाय आयडेंटिफाय एंड स्टार्ट वर्क 5,000 crores 10,000 crores म्हणटे ना कांय you start somewhere and you will reach. Speaker sir, I know central government is giving funds. Central government wants to do.
बट वॉट स्टेट इज डुईंग, स्टेट पॉलिसी आसपा पळय, मुखार येतलो कितको वतलो, नाल्यार ते 5,000 आनी 10,000 हाडले कांय फायदो ना. स्टार्ट खंयची जाल्यार शेतकामाश कर, हांव म्हणा मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी कर, मुगे थोडे बांद उरले, चड उरला नाही. आय एम नॉट सेईंग मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी, हुची कॉन्स्टिट्युएन्सी जी करता, आय एम नॉट सेईंग इट शुड बी मायन. आय नो, आय मायन कित्याक वी आर 100% cultivators of our, we are protectors of the band and we are protectors of the sheta. But still, let people grow. Because we come to the house, we have got a lot of love for the land. It's not that only few people have love for the land. Only few people should not show that they have love for the land. What love we have, we show it in actions. We don't show it in words. I'm here to tell you, Speaker Sir, that we show it in actions. So, whatever it is, ban protection of the ban is very important, but ban kon kshetra is important. Identify kore. What is the agriculture soil conservation doing? They have got a study. They got study. They know which bans kon kshetra ita, kon kshetra ita. They khabar ha. So just do it and do it nicely, Speaker Sir. 5,000 crores and 10,000 crores is not the issue. Issue is how we start and what we do, Speaker Sir. Antonwas, please make it brief. स्पीकर सर, जे आमचे विरेश बोरकर प्रायवेट मेंबर रेजोल्यूशन मांडला आनी ताचेर हांव डिस्कशन करपाक हांगासर उबो आसा. स्पीकर सर, तुका खबर आसतली कोर्ताली जे आमचे टेनंट एसोसिएशन, कोर्ताली टेनंट एसोसिएशन जे इतले व्हडले काजन आसा आनी अबाउट 245 आमचे टेनंट आसा. आनीक हे टेनंट एसोसिएशनाक हालींच्या 1 ते 2 वर्सां भरपूर प्रॉब्लेम जाला आनी तो म्हटल्यार जेन्ना नॅशनल हायवे जेन्ना DPLान जें काम केलें तेन्ना म्हाका दिसता आमचे जी शेतां जी आसात जे आमचे पायपां जी चोकअप जाल्लीं आसात आनी चोकअप जावन म्हाका दिसता हें उदक सारकें फ्लो जायना आनी म्हाका दिसता हे चोकअप प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो जाल्यार म्हाका दिसता हांगा कल्वर्ट बॉक्स कंपनी जावपाक जाय. कित्याक आमची शेतां इतलीं वर्सां 1994 हांव जेन्ना इतलीं वर्सां पासून हांव हेजो चेअरमॅन आसा, आयज पासून 29 इयर्स जालीं हांव चेअरमॅन आसा, अशी केन्नाच जावंक ना. पूण हालींच 1 ते 2 वर्सां आमच्या लोकांक शेतां रोवपाक भरपूर प्रॉब्लेम जाता. कित्याक म्हाका दिसता आमची मेशिनरी आसा, आमची कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा, ते आमी लोकांक फ्रिली आमी मेशिनरी घालता, जावं हार्वेस्टिंग मशीन घालता, ट्रॅक्टर घालता, जी रोमतात. म्हणटून म्हाका दिसता एक्सपर्टाक हाडून ही जाता तितले बेगीन जी आमची शेतां आसा ती आमकां एक्सपर्ट हाडून आमच्या लोकांक शेतां जी रोवपाक दिवपाक जाय. इतलें सांगून हांव थँक्यू म्हणटा. स्पीकर सर, हांव प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन जे आमच्या कलिगान हाडला विरेश बोरकारान तेजेर अशें उलोवपाचें आहा. हे जे काजान लँड गोंयान जे आमच्या लोकांक प्रॉब्लेम जाता, हे मेन प्रॉब्लेम जाता आमच्या हे बांदांक लागून. हे बांद आमचे मोडलेले आहा आनी हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या वॉटर रिसोर्सीस आमचो ऑनरेबल बाब शिरोडकार, ताणें खुबसो हेल्प केला म्हाका आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. ऑलमोस्ट हांवें 3,000 मिटर्स हांवें बांद बांदलेले आहा सांताक्रूज एरियान. तशेंच हांवें आमच्या बोडोवच्या तळ्याचे एक वॉटरवे हाडलेलो आहा ऑलमोस्ट अबावट 3 किलोमिटर सुमार. आनी हे सगळे म्हाका करपाक आमच्या ऑनरेबल WID मिनिस्टरान हेल्प केल्लो आहा. तसोच आमचो एग्रीकल्चर मिनिस्टरांनी आमकां हेल्प केला फेन्सिंग घालपाक. आनी हे बांद जे बांदपाक एक पाट कितें जाता, JCB पासून थंय वचना. कित्याक वचना, ते बांद मोडून उदीक 12 म्हयने उदीक आसता आनी JCB वचपाक थिंगा डिफिकल्ट जाता. ताका लागून हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की गेले पाट पासून हांव एसेंब्लीन उलयलोलो की भंय JCB फ्लोट हाडचे, फ्लोट टायप जे उदकांतल्यान पासून वयता आनी व्हाळांतल्यान वयता आनी माती काडून बांदाक मारता दोनाय सायडीक. अशें करून अशें तर करीत जाल्यार आमचे बांद घोट जातले, उदीक भितर येवपाचें बंद जातलें आनी अशें करून आमच्या सगळ्या शेतकाऱ्यांक खूब बऱ्याक पडटली. तशेंच आनीक इतलेंच न्हू, आमचे शेतकार 3 पिकी काडूंक शकता. एटलिस्ट हांवें सांताक्रुजार हांवें अशें केलां जे लोक शेत रोवंक शकता
जी शेतां बरी आहा ही रोवंक शकता तांकां फॅसिलिटी केलेली आहा आनी आमच्यान 3 पिकी पासून काडूंक जाता तशें फॅसिलिटी करून दवरलेली आहा. शेत रोवंक जाता जावं केन्ना अवसांनी रोवंक जाता आनी वेजिटेबली रोवंक जाता. आतां सगळ्याक म्हारग जाल्ल्या तुमी जाणा कितें जाला पळय तितलें. तशेंच आनीक एक कारण आहा ही शेतां आनी हें सगळें मोडपाक. हें जावन आसा आमचे मानश्यो. ह्यो मानशेची पळय ऑक्शनां जाता तेजेर आमी स्ट्रिक्ट वॉच दवरूंक जाय. ही ऑक्शनां कितें जाता 5 लाखाची मानोस जे बजेट आहा जो तूं 5 लाखा भितर हे करूंक शकतात न्ही 10 लाखांनी ऑक्शनाक वयता आनी मागीर तो मानशेकार कितें वता आपणाचे पयशे भरोंक जाय म्हणून कितेंय कोता. मानशेची उदीक कोडा ओपन दवरता मानश्यो मोडटा एक पाट अशें कोता की मानशेक ते हात लायना मात दुसऱ्या गांवांत जो बांद कनेक्ट आहा हे मानशेक थिंगासोर बांद मोडटा आनी थिंगा अशें केलेले फाक आमचे गांव बुडोवन आमचे शेतकार सगळे त्रासान पडटा. ताका लागून अशी एक मागणी आहली की शेतकार कमिटी जे काडटा ते शेतां रोवपी तेंचीच कमिटी जावंक जाय. कित्याक तांकां खबर आसता शेत रोयता तेन्ना तेंचे त्रास आनी तांकां दूख जाता पळय ती. ताका लागून हे म्हाजे मागणे आहले आनी हांव थँक्यू म्हणटाय गोवोरमेंटाक कित्याक खूब फॅसिलिटी दिलेली आहा. एटलिस्ट म्हाका तरी खूब फॅसिलिटी दिलेली आहा. खुबशीं कामां हांवें केलेलीं आहा. आतां हें सांताक्रुजान केलां तशें आतां म्हाका मेर्शेय करपाचें आहा आनी चिंबलाय करपाचें आहा. खुबशीं कामां ह्या गोवोरमेंटान म्हाका सपोर्ट दिला म्हणून हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या फुडें खुबशीं कामां आमची करून घेवपाची. थँक्यू. Honorable Minister. बरें भाशण आयकलें बरी बरी भाशणां आयकलीं. कोणाक इंट्रस्ट ना बांद सांबाळपाचें फक्त सुंगटां पळयतात आनी आमी ते बांद फोडटा म्हणून मामलाक तेजेर शेतकऱ्यांक हें करपाक मदत करपाक दवरला पूण तोवूय सुंगटां खाता मामदार आनी अशें करून हें सगळे तरेचे शेतां आमगेली पाड पडल्या. ताका पावता वागयो म्हणजे सगळे आमी पळयतात की आमचे पुर्वजांनी ही शेतां त्या वेळार केली आनी रोगताचो घाम गळून आतां भाशेन मशिनां ना. आतां मशिनां आसात कितें शेतां करतले आनी कितें पूण त्या वेळार ती शेतां करपाक मनशांनी केली सगळी आपले रोगताचो घाम गळून ती शेतां केल्ली. मागीर कितें जालें शेतां आमी रोयली आमी जगले सगळें तरी जालें. मागीर आमकां एक वेळ तांदूळ गावनाशिल्ले पुर्तुगेज वेळार आमकां इम्पोर्ट करताले पाकिस्तानाचे तांदूळ बीन हाडटाले हांगा आमच्या गोंयांक आमकां पावनाशिल्ले एक पिकावळ जायनाशिल्ली त्या वेळार हे सगळे तांदूळ भायल्यान येताले आनी मागीर करता करता आनी बाकीचे हितूंच्यान हिंदुस्तानच्यानय आमकां अशें स्मगलींग करून ते व्हडले तांदूळ येताले म्हणून हे तांदूळ आमकां तेन्ना येताले सगळे म्हणून आमी काट दीस काडले. आतां आमी लिबरेशन स्वतंत्र जातरीच सेमा उलोवपा जाय म्हणजे ही शेतां आतां आमकां दिसता की आतां शेतां आमकां रोवपाक जाय आनी हय बील हाडटा कितें आमी तुवें हाडलें तें बील बराबर आसा की शेतां जी कोण रोयता तेणें 3 वर्सां भितर कोण विकता ती 3 वर्सां भितर रोवपाक जाय बराबर आसा. म्हणून ही शेतां आमची आसा ती रोवपाक जाय. पयलुचेर आमी कोण करुना पूण आतां हें करता आमी करतात आनी आमचो सरकार आमच्या देशाचे आमचे गोंयचो मुख्यमंत्री देशाचो प्रायम मिनिस्टर हो चड करून शेती खातीर हें करता आनी शेतीक चड आमकां प्रेफरन्स दिता. म्हणून शेतीक जर प्रेफरन्स मेळटा आमी हांगसर दिता. आतां बजेट पास जाल्लें आसा आनी 8,000 कोटीची गरज ना आमी आमचे कडेन पयशे आसा प्रॉब्लेम ना बांदतले अशें बांदतले बांद सगळे आं तो 5,000 म्हणटा ना ना सॉरी 5,000 म्हणटा 5,000 कोटी तो म्हणटा सेंट्रलाचे म्हणटा आमचे कडेन पयलींचे पयलींच पास जाल्ले पयशे आहा मरे हांगसर 24,000 कोटी वर्ष ना म्हणून ते शेतकऱ्यांक भिवपाचें करना आमी शेतकऱ्यांक खरेंच मदत करपाक पळयतात
आनी आमी पळयता की ते शेत जें आसा आनी त्या खातीर आमी बांदणारे सुद्दां बांदतात. आमी एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट बांदता प्लस वॉटर रिसोर्स बांदता. दोनूय डिपार्टमेंट आमी हे आसा ही जे आसा बांदारे बांदपाचें काम सगळे शेताचे ते आमी काम करता. पूण त्याच बरोबर लोकांनी बी इंट्रस्ट घेवपाक जाय. आतां मेन ग्रोर्स जाल्ले आसा भितर. हय मेन ग्रोर्स कित्याक जावपाक दिले आमी? कितें रिजन? आमी रोवपाक जाय. बरें आतां टॅनिसचे कोळका त्या अंडर ते जमनीचे मालक जाल्ले आसा. कोणी तुमकां आडयले रोवपाक? तुमकां दिला शेतां दिले मालक तुमी जाले. तुमी कित्याक रोयना? सरकार मध्ये आं ना रे मेळटलें आं कितें आं हय रे आयक रे ते आमी थोडे प्रयत्न करपाक नाका. सगळे जर सेंट्रलाक 5,000 कोटी करपा जाय. करुया आमी करता थोडं. आतां आमी कितले बांदार बांदला आतां आमचे कडेन बांदलेले बांदार आसात बांदुया. पूण तुमी सगळ्यांनी जे आयज मांडलां हांगा खाजन लँड जे 18,000 खाजन लँड आसा ते म्हणजे प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमी खाजन लँड जमीन प्रोटेक्ट करपाक जाय. आमची गरज आसा. आनी आमी हे फुडें सांगून वचूं केन्ना कितें येता म्हणून. कित्याक आयज सगळे कडेन उदकाची शॉर्टेज जायत येयल्या. फाल्यां फाल्यां आनीकय शॉर्टेज केन्ना जावंक शकता. ताका लागून वॉर जावपाचें आसा. उदकाची शॉर्टेज जातली तेजे वॉर जावपाचें आसा. आं काबरा कडेन वॉटर बीन कांय आसपाना. काबरा आनी दुसरे खंय देशांत वयतलो. ना रे तशें न्हू रे. उदक ना तेन्ना हांगा उदक ना तेन्ना दुसरे कडेन वयतलो. थंयच्यान उदक थंय आयलो म्हणून हांगा येतलो परतो. हय हय आं उदक आमी एक्सपोर्ट करपाक आमी आतां आमी कितें आमी सुद्दां आमचे कडेन इतलो पावस पडटा. आमी तर सगळे कडेन डॅम बांदले सगळे गोंयभर. आमच्यानी उदक कितलेशें हाडूंक जाता. शेत रोवपाक जाता मरोड रोवपाक जाता. आमगे हे तुका हॉर्टिकल्चर हें करपाक जाता. आनी इतलें तें उदक तर आमी जे बंदारे घातले गोंयभर सगळे डॅम घातले आनी आमचें उदक जें भितर भितरल्यान सीपेज जातले आनी दर्यांक वतलें उदक थोडें थोडें. आनी जें खारें उदक भितर येता ताका लागून माड मरता तें मरपाना. तेंवूय आमकां जातलें. आमकां डॅमूय घातल्यारूय बऱ्या पडटलें आमकां शेती रोवपाक सगळें कामाक. आनी वयर जाल्यार आमी उदक येयलें एक्सपोर्ट करपाक जातलें. बॅरल व्हरून धाडुया अरब कंट्री. थंयचें पेट्रोल हाडुया. आमची उदकाची किंमत कितली. आमची गोंया पावस पडटा तर खंयच पडना. 126 इंच जो आमचो 136 इंच पावस पडटा हो आमचें उदक वेस्ट दर्या वयता. आमी तेजे उपेग करीत जाल्यार आमच्यांनी खुबसो उपेग करपाक जाता. आनी खुबशी पिकावळ काडपाक जाता. खूब तरेची पिकावळ काडपाक जाता. पूण आमची हांगाची इल्ली जी आमी आळशीपण येयल्या ती पयस करपाक जाय गोंयकारांच्या. म्हणून गोंयकार आमी आळशीपणां करतात म्हणून नेबरींग जे कोण म्हण कोण रे गोंयकार म्हणजे गोंयकार आमी सगळे आळशी जाल्यार म्हणून भायले लोक येता न्हू रे. आं तेंची चूक कितें. आमी आळशी जाल्यार आमी काम करपाक सोदना. ताका लागून आमी आनी पयर आमी ट्रेनींग दिल्या मडगांव भुरग्यांक शेती विशीं आमी सगळी म्हायती करपाक आमी पेपराचेर दिलें. एग्रिकल्चर डिपार्टमेंटान पेपरार दिलें. इतले भुरगे येयले मागले 30 येयले डबल बक्षी मायज म्हणजे आनी ऑल क्वॉलिफायड भुरगे काणकोण आनी खंयचे सावड्डे आनी खंयचे सगळे गोंयचे भुरगे येयले. आमी तांकां शेती विशीं ट्रेनींग दिल्या मडगांव. येयले आनी आमकां तांकां ट्रेनींग दिली. सगळे कोण MS जाल्लो कोण MA जाल्लो कोण आनी कितें जाल्लो AC सगळे तशे भुरगे येयले. आमकांय बरें दिसलें की खरें भुरग्यांक इंट्रस्ट येयलो म्हणून. खरें एग्रिकल्चर तांकां इंट्रस्ट येयला आनी ते रोवपाक सोदता कितें तरी. अशें तें तुमकांय बी येवपाक जाय. तुमकांय बी उमेद येवपाक जाय तांकां मदत करपाक. चला करात आमी आसा तुमचे फाटल्यान. हें तर आमी तेंचेर रावले जाल्यार आमी रावूंक शकता. तांकां तेंच्यांनी बरें हें करपाक सोदता. म्हणून ताका लागून आयज आमची जे शेत आसा जे जाणटेल्यांनी केल्लें
ते जवळ जवळ म्हाका दिसता 18,000 हेक्टर जमिनी आमी शेत केल्ली हें खाजल लँड ते वेळार आतां ट्रॅक्टर आसा आतां फाल्यां आतां आमगेलो गेलो फाटल्यान हय तो ट्रॅक्टरान लोकांक मदत करता तेणे पळय हाडले ते ट्रॅक्टर आतां ट्रॅक्टर आसा तेन्ना पयलीं नाशिल्ले म्हणजे ते वेळार सुद्दां आमच्या लोकांनी हें रोयलें आनी आयज शेतां आमकां दिसता आमी जगले त्या शेतांचेर म्हणजे आमकां तांदूळ त्या वेळार ते मेळटाले म्हणजे अशे वेळार आमी सगळें ते राखून दवरलें आयज आमचें ड्युटी आसा कर्तव्य राखून दवरपाचें आनी ते आमचें सरकार जें आसा आमची चड सरकार आग्रिकल्चर चड म्हत्व दिता आमी प्रोत्साहन दितात आनी आमचें ठरलेलें आसा की खंय खंय कितें जाता तितलें आमी हें करतलीं आनी आमी जे जावं मातसो खंय बांदप फुटलें आनी कितें जातलें आमी रोखडेंच वयतात आतां इतले दिसांनी कितलींशीं टेंडर केल्लीं आसा बांदपाचें आमी बांदपाक घेतात सगळें बांदपाक घेतले आमी आनी ते बांद करपाक जाय आमकां जाय आमची ही शेती केन्ना कसलो काळ येता म्हणून आमी शेती राखून दवरपाची गरज आसा गोंयकारांक आमी सगळ्या गोंयकारां खातीर म्हणटा पूण आमच्याच खातीर आमी राखून दवरपाची जमनी हें आसा ते राखून दवरपाक जाय आनी आतां जे नवीन बील येता ते सोडून 3 वर्सां फुडें येतले एक सर्टन काळ टायम ते रोयनासतना उरलें जाल्यार परते सरकारा कडेन वचूंक शकता अशें बील येवपाचें आसा म्हणजे हें तर आमी तर केलें आमी आळशीपणां आमच्या आंगाच्यान वयतलीं आमी बऱ्या पडटलें आमकां आनी आमी आयज हे खाजल लँड जें आसा आमी हें जवळ आमचे 8 तालुक्यांनी चड करून आसा 8 तालुके आमचे 12 पैकी 8 तालुक्यांनी शेतां आसा आमची आनीक जवळ जवळ आमी 5,000 बांद जे आसा 450 किलोमिटर लेंथ हो आमी त्या वेळार घेतला आमी जवळ जवळ आमी आतां आमचे 2003 2004 ह्या वर्सा ती डेट आयज आमी 64 खाजन बांद जवळ बांदल्यात येवपाक घेतला घट करपाक सगळें तरेचे आनीक आमी सगळी खाजन एरिया ही प्रोटेक्ट करपाक आमचे प्रयत्न आसा काय आमी प्रोटेक्ट करपाक सोदतात आनी बांद जे आसा मोडपाक आमी जे कडेन मोडपाक आनी कोण सुंगटां मारपाक पळयता तेंचे मातशें कडक कायदो करपाची गरज आसा की बांद शेत जाय काय सुंगटां जाय म्हणजे 2 आमी दवरची पडटलो वाग्यो हें शेत ते 2 भितर एक ठरय म्हणजे ताका लागून आमकां दिसता की आमदाराक टायम आसना केशी आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसा ताका ती बांदांनी वयची पडटा आनी लोकांनी केसी उरता म्हूण काय कशी टेंडन्सी केसी तें मातशें तुवें पळोवन घेवचें आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर आं येस अरे वयता तर वयता मोठी गाल सांगून वयता तो स्पीकर सर जे तेणी कितें हें केलां की 5,000 कोटी सेंट्रलचे हाडचे म्हाका दिसतना की आमकां वचपा लागना ऑटोमॅटीक आमचो देशाचो प्रायम मिनिस्टर आसा तो शेती खातीर इतलें हें आसा की देशभर शेती जावची वाडची शेतकऱ्यांक मदत करता खुबशी तरेची मदत करता आमची तुगेले जी कृषी कार्ड केल्लें आसा सगळे तरेचे आनी तांकां मदत येता सगळे तरेचे आनी आमचे गोंयचो सरकार ते धर्तीचेर चलता तेजे पावलाचेर पावल चलून आमी त्या लोकांक बेनिफीट दिवपाक पळयता म्हणून हें तुमी सगळ्यांनी सांगलां की चड वेळ घेवचो न्हू की तुमी थंड जाले हांवूय थंड जाला पावस हें लागता थंडी लागता रे म्हणजे आमी एक कितें करुया आतां हें तुगेलें पळय हें आसा 5 जाणांची रेजोल्युशन तें तुवें फाटीं घेवचें फाटीं घेता विड्रॉ करता एक मिनिट हांव सोंपयता स्पीकर सर एक म्हणजे 3 डिपार्टमेंट इनवॉल्व आसा एग्रीकल्चर WRD आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ताच्या खातीरूच म्हणजे हेजे डिटेलान हांव थोडेशें आन्सर दिता आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टरीन रायटली पॉयंट आउट केलां तुमी सगळ्यांनी उलयता आसतना सांगलां 3,000 वर्सां पयलीं पासून खाजन शेती गोंयकार पारंपारीक रित्या सांबाळटा
आणि जशी गोंयकारांनी आपली संस्कृती सांबाळी त्याच धर्तीचेर खाजन शेती सांबाळी आमी एप्रिसिएट करपाक जाय आणि ते स्वता तेंच्यांनी करताले म्हणून तर खाजन शेती आयज पर्यंत सांबाळिल्ली. पण आमी पळयता रेजिनाल्डानूय उलयता आसतना सांगलें केन्नाच्यान वाट लागत गेली 1961तल्यान स्वतंत्र जाल्या उपरांत खाजन शेतीची वाट लागत गेल्या. ताज्या पयलीं नासली. ताज्या पयलीं आमचे जाणटेले जे खाजन शेती पळयताले तेन्नाच्यानूच खरें खाजन शेती सारकी आसली. खऱ्या पद्दतीन वाट ती बागेरूच लागत गेली. जेन्ना प्रत्येकाक दिसपाक लागलें की तें सरकारान करपाक जाय, टॅनंट एसोसिएशनांनी करपाक जाय, कोमुनिटीन करपाक जाय आनी सगळे इनवॉल्व जायत गेले तेन्नाच्यान खरी वाट. हांव तितून वचना बट तरी सुद्दां 18,000 हेक्टर शेती जी आसा पळय न्हू ही शेती आयजूय तेणी म्हणटा त्या प्रमाणे कोण कोण लायतलो कितली लायतलो तितून सगळे डिटेल या. एप्रॉक्सिमेटली 500 प्रोटेक्टीव बंद आनी 450 किलोमिटरची लेंथ 8 तालुक्यांनी आसा. आमी हेजो पयली सिस्टम जी आशिल्ली अकॉर्डिंग टू द एग्रीकल्चर 50-50 म्हणजे 50% सरकार दिताले आनी 50% टॅनंट एसोसिएशनान त्या बांदपाक जाय आसले. तेज्या उपरांत स्कीम रिवायज केली. टॅनंट एसोसिएशना कडेन पयशे ना म्हणपाक हाज्या पयलीं खरें म्हणजे पूर्ण काम हे टॅनंट एसोसिएशनूच करताले. सगळे शेतकार एकी कडेन येवनूच काम करताले. आतां तो सांगता सगळें दी म्हणून थंयसर CCTV कॅमेरा लाय, सगळे मशीन लाय, थंयसर आनी कितें कर सगळेंच लाय. म्हणजे आमी करता तें काम आमी श्रमदान जे करता पळय तुम्ही श्रमदान तुम्ही करता बट त्या सगळ्यांक बाकीच्यांकूय करूंक लावपाक जाय. आमचें कांयच म्हणना. त्या खातीर हांवें म्हटलें की इतके तो जेन्ना CCTV कॅमेरा घाल कशें फोडटा आनी कोण फोडटा नुस्तें मारूंक तें म्हणटा तो हें जावचें ना. स्पिकर सर सरकार सिरियस आसा. आमी त्या खातीर तर 90-10 केली न्ही स्कीम. 50-50 आसली ती 90% दिवपाची स्कीम केली आनी 90%क स्कीम दिली. ओके हें सगळें जाल्या उपरांत हांव पळयता की आमी अंडर एक्ट गोवा एग्रीकल्चर टेनन्सी एक्ट 1964 आणि रूल 1965 तेन्नाच्यान जवळपास म्हणजे 64 खाजन बांद इट इज एप्रॉक्सिमेटली 96.91 किलोमिटर्स 5470 खाजन एरिया प्रोटेक्टेड करपाचो हे घेतलो केली सुद्दां. तो जे सांगता पळय न्ही तितूंतल्यान जवळपास 12 खाजन बंद ऑनगोईंग विच इज इन प्रोटेक्शन ऑफ द 12.39 km bunds which is safeguarded 450.58 hectares of Khazan land. इतकी आमी केली. ही स्कीम अंडर RKVY म्हणजे राष्ट्रीय कृषी विकास योजना हाच्या अंतर्गत आता आमी DPR हाजे रेडी केल्या. DPR करून ऑलरेडी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाक धाडल्या आनी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची स्कीम जी आसा पळय न्ही ही 75-25 हेजेर आसा. ती धाडून दिल्या ऑलरेडी कन्सल्ट करपा खातीर. तितूर फक्त आतां पर्यंत एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान कितें केलां तें सांगल्यार 64 लेंथ ऑफ द बंद रिपेअर्ड 96.91 किलोमिटर्स एरिया प्रोटेक्टेड 5437 हेक्टर्स अमाउंट स्पेंड 111.34 crores आणि ताज्या उपरांत आमी गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान आमकां पयशे मेळ्ळे 27.64 टोटल अमाउंट स्पेंड इज एन 138.98 crores ऑफ रुपीज आमकां मेळ्ळे. हाज्या व्यतिरिक्त वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट हांच्यांनी नंबर ऑफ बंद रिपेअर 20 बंद द अमाउंट स्पेंड 40 crores. आतां पर्यंत टोटल 178.98 crores आमी स्पेंड केले आनी तेज्या उपरांत आतां रिसेंटली जे आहा पळय न्ही ह्याची सगळी स्कीम आमी रेडी करून धाडल्या. पण एक गजाल आसा आमदार विजय सरदेसायान जे सांगले पळय न्ही 60 रुपीज पर किलोमिटर दिवपाक अजूनय आमी अजून जाय जाल्यार पर स्क्वेअर मिटर दिवपाक अंडर दॅट सेम फार्मर माहीत दिता रेट माहीत दिता ते हांवें सांगलें. म्हणजे सरकारा कडल्यान केंद्र सरकारा कडल्यान आमी स्कीम धाडल्या प्रपोजल धाडल्या 500 कोटी रुपया आमी मागल्या टप्प्याटप्प्यान ते दर वर्साक आमी जितके मोडटा इट इज एन 75-25 ह्या रेशून ते पयशे येतले. बट ते पयशे येवच्या पयलीं आमी पयशे दिवपाची आमची तयारी आसा. सोसायटीनी ते करचे जेणे करून तेंच्यांनी प्रोटेक्शनाची जबाबदारी आपुणूच घेवची. तेंच्यांनी बंद बांदचो तेंच्यांनी प्रोटेक्शनाची जबाबदारी घेवची. आमी जाता तितके आनी हांव परत सांगता 40 आमदारांच्या भितर जेणी इनिशिएटीव्ह घेवचो आनी शेत लावपाची हमी घेवची. कित्याक हांव सांगता म्हाज्या स्वताच्या मतदारसंघात 25 crores तो आसलो तेन्ना 25 crores रुपीज त्या उपरांत मोडले. अजूनय शेतां लायनात ते अजूनय शेतां लायना. म्हणजे 25 कोटी रुपया शेतकारां खातीर मोडटा आमी आनी जर शेत लायना जाल्यार कित्याक उपयोग आसा. हांवें विचारला थंयसर म्हाज्या स्वताच्या मतदारसंघातलें सांगता. 25 कोटी रुपया मोडून जर शेत हांव म्हणटा सरकाराक सोड तुमकांच जर काय देणार कित्याक म्हणून मोडपाचें. आतां फक्त कशें तें उदीक प्रत्येक फावटी वयर येतलें गांवांत भरतलें सगळें पाड जातलें मेंग्रूज वयर गांवांत पर्यंत पावतलें म्हणून बंद बांदपाचो इतकेंच. दुसरो तेणी रेवकारांचो विशय सांगलो ते आसा तो एक इश्यू ताका रिलेटेड आसा. परत थोडे रेव काडून बांदलेले वचोंक लागलेले आसा. थोडे नुस्त्या खातीर करून म्हणून म्हाजें सरळ म्हणणें आसा सरकार इज व्हेरी मच सिरियस. पयशांची कमी ना आणि हे जे कोण करपाक तयार आहा स्वयंपूर्ण गोंय शेता पासूनच जावपाक जाय म्हणणें बरोबर आहा तुजें.
पयलीं एग्रीकल्चरा पासूनच जातालें आनी खाजन शेती तेज्या खातीर मस्ट आसा. हांव आयज परत सांगता फ्लोर ऑफ द हावस, जे कोण करपाक तयार आहा ही स्कीम रिवायज करता. 60 हय तूं हे पळय ही स्कीम रिवायज करून 60 रुपीसाच्या ऐवजी जर ताका 80 रुपीज सुद्दां जरी दिवचे पडले आसत 80 रुपीज दिवपाक आमी तयार आसा. जे कोणी आसा ते पळय तूं जे रजिस्टर्ड ना नोटिफायड ना न्ही ते रोवपाक जर तयार आसा हांव मामलेदाराक सांगता आनी करून घेता. मामलेदाराक सांगून हांव करून घेता, नोटिफायड करून घेता आनी तांकांय पयशे दिवपाक तयार आसा. बट पयशे तांकां दिता. एक्चुअली RKV वायांतल्यान पयशे मागपूच न्ही म्हळ्यार 75-25 आहा पळय तो कित्याक करप. शेतकाराक जर इंट्रस्ट आहा जाल्यार शेतकारान करपाचें. तुका इतले आमी पयशे दिता. PWD ते कोण ते वॉटर रिसोर्स नाल्यार एग्रीकल्चर सॉयल कन्जर्वेशनान करप ना काम, शेतकारांनीच करप. पर स्क्वेअर मिटर 80 रुपया. काय दॅट वॉज द स्कीम. वन मिनिट. इंट्रस्टेड जे लोक आहा 2000 हेक्टर जे आमी आयडेंटिफाय केल्ले तातूंत म्हाका दिसना 2000 हेक्टर सगळे तयार आशिल्ले. 450-500 हेक्टर तयार आसतले. पूण ती नांवां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन आसा. जे लोक आपूण आपले ओन खोशेन येताले की आपूण हें आपले खाजान राखूंक सोदता. आतां एग्रीकल्चर मिनिस्टरान म्हणलां तें इम्पॉर्टंट की कोणाक रोवपाक जाय तें पयलीं सांगा काय कोणाक सुंगटां जाय. ना क्रक्स इट इज वॉट इज सेइंग इज रायट. नो वॉट इज सेइंग इज रायट. व्हेरी करेक्ट. नो पॉयंट इज धर तुका शेती करपाची ना तूं हें करून घेतलो आनी मागीर सुंगटां करतलो जाल्यार तेच जाला बांदून घेता दुसरे वटेंतल्यान सोडटा म्हणजे वयल्यान तें उदीक तांकां दवरूंक बरें पडटा. तो ही इज व्हेरी मच रायट. वाय आय एम टेलिंग यू बांद. दॅट्स वाय आय सेड हांवें कितें म्हणलां आयडेंटिफाय कर कोण शेतकार शेत रोयता तो पयलो ते कंडिशन घाल. आनी बाब विजय म्हणटा की 70 घाली आनी 30 घाली. 70-30 न्ही 0.07 तेका फारीक करपाक रेडी नाही. नॉट 70%. तेन्ना ते आपूण 0.01 तेका करपाक रेडी नाही. हांव सांगतो तुका रिजिनल प्रॅक्टिकल एक्सपिरियन्स. स्पीकर सर तो घुसपला. हांव कितें म्हणटा ते घालपाचें क्वेश्चनूच ना. सरकार तुमकां पयशे दिता. काम करून घ्या. काम तुमी करून घ्या. सरकार पसून टेंडराचेर पयशे खायना. तांचे कितें एक्युजेशन आसता की टेंडरिंगाचेर तुमी खातात आनी कितें काय ना. तुम्हीच करा. एक्चुअली दर स्पीकर सर फेल जाले जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल तुमी. बरोबर हें जावंक जाय. म्हणून जाल्यार एक्चुअल कॉस्ट आमी दिता. पयशे घालूं नाका. एक्चुअल कॉस्ट दिता बट करपाची जबाबदारी घ्या आनी परत शेत लावपाची जबाबदारी घ्या. एटलिस्ट तेज्या उपरांत शेत लायतले म्हणून आमी दिवपा. त्या ती म्हणटा सुरवात तुज्या पासूनच कर. त्या ती 5000 कोटी मागल्या पळय न्ही म्हणजे फाल्यां बेश्टें सांगूंक नाका 5000 कोटी आपूण मागलेले हेंच्यांनी हाडूंक ना हे आनी नाका. आमी कितले मागपाचे ते मागता पण तुका कमी जावचें ना. हाजी काळजी घेता. सगळे एसोसिएशन तूं म्हणटा तूं तांकां दिवपाक सोदतलो एसोसिएशन थोडे एसोसिएशनान आख्खी कब्जा केलो आहाय. So they are not taking the people into confidence. So तांकां जनरल बॉडी कितें जालें घेवन मागीर कोण न्ही ते इतले हे जालो आहाय. यू कॅनॉट इवन आय कॅनॉट इवन टच देम बाय मिस्टेक. ते चड पयशे काड जाल्या. स्पीकर सर जशें सीएमान सांगलें की आमी जी पॅकेज आसा ती हाडना म्हणून आमी आमकां कितले जाय तितले सांगतले म्हणून. हो प्रश्न फक्त एक पर्टिक्युलर एरियेचो ना. हो प्रश्न 18,000 हेक्टर जमिनीचो आसा जो खाजन जमीन आसा. 5,000 ऑलमोस्ट 5,000 हे जाल्या म्हणटा रिवायव जाल्या म्हणटा. सो बाकीची केन्ना जातली अशें समज आमी मिनिस्टरान जशें सांगलें की ल्हव करुया. ल्हव म्हटल्यार केन्ना तो एप्रॉक्स टायम केन्ना आसतलो केन्ना पर्यंत कंप्लीट जातले अशें ल्हव करून आतां खूब वर्सां जालीं 20 वर्सां आमी पळयता आमच्याच सायडीन. स्पीकर सर आयज आतां ह्या हावजान रेजोल्युशन आयलें सगळ्या गोंयाक कळ्ळें न्ही. म्हाजें म्हणणें आसा फुडल्या 15 दिसाच्या भितर जितली एसोसिएशन आसा जितले खाजन शेती आहा तितक्या जाणांनी आपली एप्लिकेशन आपल्या ZDO कडेन सबमीट करची. कितली येता ती पळयता हांव. कितले जाण सिरियस आहा ते पळयता आनी तितली घेता. Along with affidavit that they have to cultivate and if they don't cultivate they will be taken back. रायट. ताजेर मेकॅनिझम हांव चॅलेंज मारता तुका पयलू म्हणजे हांव क्लिअरिफिकेशन करूंक सोदतां. जशें सीएमान जशें सांगलें की आमी एसोसिएशन जी आसा तांकां अप्रोच जातले. हांव मुद्दम सांगूंक सोदतां हांवें रेव्हेन्यू मिनिस्टरा कडेनूय उलयल्लो की जी एसोसिएशन आसा आयज एजीएमूच जायना
हेजेर कोण कित्याक पळयना आतां कितली खूब आतां ऑलमोस्ट 50% आमी जेन्ना एलक्यू काडले ऑलमोस्ट 50% जी एसोसिएशन आसा तेंच्यांनी एजीएमूच घेतलेली ना तशेंच फॉर्म 3A लिस्ट जी आसा ती अपडेटूच केल्ली ना 5 वर्सां जालीं म्हटल्यार 5 वर्सांची लिस्ट म्हटल्यार ताजे पयलू म्हटल्यार अजून पर्यंत तेंचे भुरग्यांक तांकां अपडेटूच करूं ना सो हें समज जायना नाल्यार अशें जातलें कोण रोवपाक पावना स्पीकर सर हांव मामलेदाराकूय कामाक लायता जी ती कोणाची जनरल बॉडी घेवना ती जनरल बॉडी घे म्हणून मिनिस्टर सोमते मामलेदाराक इन्स्ट्रक्शन दी तेय लायता आनी जितक्या एसोसिएशनांनी सबमीट करता पळय न्हू एका म्हयन्या भितर सबमीट करून तितक्याचे बंद आमी बांदपाक तयार आहा स्पीकर सर आनी एक प्रश्न आसलो तो म्हणजे रेव्हेन्यू इन्स्पेक्टर स्पीकर सर रेव्हेन्यू इन्स्पेक्टर म्हणून आसा रूल बुकान आसा सगळें आसा खंय आसा तो तेका टुरींग करपाचें आसता ताणें पळोवपाचें आसता बांद कितें जालें तें आतां इतलीं वर्सां जालीं कोण पळयना सर आमी सांगलें ओन कर म्हणून ओन करुनी आमी जर ते सगळें पळोवपाक गेले न्हू हेच जाला काय ना कांय जावपाचें ना शेतकारांनी ओन करपाक जाय आपूण लावपाची जबाबदारी घेवपाक जाय तेन्नाच जातलें स्पीकर सर अशें ते रेव्हेन्यू इन्स्पेक्टर टॉर्च घेवन भाव बांदला काय ना टेप घेवन भाव जावचें ना हे रूल बुकान आसा हे रूल ऑलरेडी आसा ते रूल बुकान कितें आसा शेत पळोवपाक जाय कल्टिवेट जाता काय ना तो पळोवपाक जाय फॉरो म्हणून सर स्पीकर सर फॉरो म्हणून घेताले एक मिनिट फॉरो म्हणून येताले आयज कित्याक घेना फॉरो तालाटी इज देयर टू गिव ऑल रिपोर्ट स्पीकर सर तोच रिपोर्ट हेच सांगता हांव की हे जायना हे टायमली जायना स्पीकर सर बसून घ्यात ह्या विशयाचे भरपूर चर्चा जाल्ली आसा आनी हो संवेदनशील विशय आसा स्पीकर सर हांव फक्त सोंपयतना परत एकदा सांगता आमी शेतकऱ्यांच्या बद्दल खूब सेन्सिटीव आसा जेंका कोणाक आपले आपले बांदपाक जाय त्या सगळ्या शेतकऱ्यांनी आनी टेनंट एसोसिएशन जी कोण आसा पळय तेंच्यांनी आमचे झेडीओ जे आसा तेंच्या कडेन एप्लिकेशन दिवची आमी बांदून दिता आनी आमी म्हणजे दोनूय तरेन आमी आतां 90-10 आसा ऑलरेडी चालू आसा बट ताच्या व्यतिरिक्त ओन जर जबाबदारी करता आनी ते जर करून घेता तो रेट 60 रुपीज जो आसलो तो वाडोवन दिता आनी तेंच्यांनी पूर्ण जबाबदारी घेवची प्रायवेट जर आसलो आयक रे प्रायवेट जर एसोसिएशन ना प्रायवेट शेतकारांचे बी म्हणजे राव रे प्रायवेट शेतकार म्हणजे चड जाण आसा ना सपोज आयलो एक दुर्या एक मनशाचे बाट आहा आनी तो म्हणटा आपूण रोयता आज मेरेन रोयनाशिल्लो आतां हें कर ही ऑल्सो गेट्स अ सबसिडी हय तेका आमी स्कीम डिसायड करपाक कितें वॉट एवर एक जालें दुसरें कितें आहा न्ही हाजेर एक कट आवट डेट दवर आयच्यान आपूण तुका नेक्स्ट सेशन मेळटलें 4 म्हयन्यांनी जे कोण खाजान फार्मर आहा तांणी येवचें आनी हें करचें ना जाल्यार कितें ओपन एंडेड तें जावचेंच ना केन्ना स्पीकर सर हांव परत एकदा सांगता आमी तो म्हणटा 4 म्हयने दी 4 म्हयने दिता जेंच्यांनी सगळ्यांनी एप्लिकेशन दिवची आनी आपूण जबाबदारी घेवपाक तयार आमी तितक्याय जाणांक झेडीओ कडेन सिंपल पेपराचेर एप्लिकेशन बरोवन दिवचें आनी जर कोणाच्यो मिटिंगो घेवंक ना जनरल बॉडी घेवंक ना तेंच्यांनी मामलेदाराक कळोवचें मामलेदाराक हांव त्योय घेवपाक लायता जेणे करून तेंच्यांनी जबाबदारी आपूण घेवची फुडें वचचें न्ही स्पीकर सर आतां जेन्ना आतां सीएम सर म्हणटा केन्ना पर्यंत म्हणजे आतां तो सांगता न्हू आमी हें करता तूं फाटीं घे म्हणून सो केन्ना पर्यंत जातलें म्हणजे एंटायर हांव फक्त एक लोकेशनाचेर उलयना एंटायर केन्ना पर्यंत जातलें हें आश्वासन कोण दिना जेन्ना आमी शेतकारां वांगडा आसा म्हणटा शेतकारां आसा जाल्यार तें जावपाक जाय कंप्लीट जावपाक जाय प्रस्ताव फाटीं घेवपाक रिक्वेस्ट करता जाल्यार तेणी सगळे रिक्वेस्ट प्रस्ताव फाटीं घेवचो ना स्पीकर सर समज सरकार सेंट्रल गव्हर्मेंट घेवंक शकना नाल्यार वर्ल्ड बँकाक अप्रोच जाय महाराष्ट्र गव्हर्मेंट वर्ल्ड बँकाक अप्रोच जाल्लो आसा तशेंच आंध्र प्रदेश सरकारूय अप्रोच जाल्लो आसा आमचो झारखंड सरकार गोंय कित्याक जावपाक सोदना म्हटल्यार तुमकां शेतकारांक वयर काडपाक नाका अशें जालें आयज आमी ती शेत रोवन आमचे पोटां भरताली सगळे आमचे जाणट्यांनी मिनिस्टरानूच सांगला सो ही कित्याक आतां परत भरपाची ना कित्याक आमी ते रेशनाचे आतां रेशनूय बंद केला तुमी हो प्रस्ताव फाटीं हांव फाटीं घेयना डिविजन म्हाका हांव फाटीं घेयना लेट लोकांक पळोवनी की बाबा सरकाराक कितें जाय बरें प्रश्न असो आसा थाराव फाटीं घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें जांकां हें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें हय जांकां मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जाला थाराव फाटीं घेतलो रेजोल्युशन 5 श्री वेंझी वेगस Sir, I request to move that this House strongly recommends the government to make provision for restarting the subsidy
towards tourist taxi and sanctioning the subsidies for all those tourist taxis whose sanction letters were issued but subsidy kept on hold or the sanction was not released. Further, the drivers holding a taxi badge be allowed to continue to drive the tourist vehicles without any changes. ठराव सभागार आमकां आसात कंटिन्यू करात उलयत Okay. Speaker sir, दोन गोष्टी आहा स्पीकर सर हितून जी टॅक्सी सबसिडी पयलसून जी आल्ली आनी जे टॅक्सी ड्रायव्हरांक ती सबसिडी रिलीज जाल्ली 2019 जायत जावं टॅक्सी ड्रायव्हरांक ह्यो सबसिडी इश्यू केल्ल्यो लेटर दिल्ल्यो फ्रॉम द असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आणि टू द अकाउंट ऑफिसर ऑफ डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट. सो बेस्ड ऑन दीस सँक्शन लेटर स्पीकर सर सगळे टॅक्सी ड्रायव्हरान त्यो टॅक्सी घेतल्यो इन 2019. प्रोसिजर इज because this letter is issued, they buy a taxi on loan and everything, and after that ते taxi documents सगळे ready करून ते director of accounts वरून submit केले तेमी. पण ते submit केले मुटरी सगळ्यांक पैसे sanction जाल्ले ना. As an example, 100 सरी तरी sanction letters केल्ल्यो तितूंतले 20 या 30 जाणां पैसे मेळ्ळे, अराउंड 80 or 90 जाणां मेळना पैसे. सो स्पीकर सर हे जे थोडे जाण उरले तेंगेले जे सँक्शन लेटर येलो आहे आणि जे कोणा सँक्शन जावं ना स्पीकर सर तेमकां हे टॅक्सी ड्रायव्हरांक हे सँक्शन रिलीज करचे बिकॉज तेमी ऑलरेडी त्यो टॅक्सी घेतल्यो अँड दे हॅव बीन ड्रायव्हिंग दीस टॅक्सीज नाव फ्रॉम 2019 and 20 बिकॉज ऑफ दीस लेटर. सो स्पेसिफीक डिमांड डेट टू क्लियर दीज अकाउंट्स ऑफ देअर्स वीच इज पेंडींग. ओत जाणां दिल्यो हे लेटरा बॅचांतल्यो ओत जाणां मेळ्यो ओत जाणां मेळना तांकां ओत जाणांगे पेपर गायलो हांय ओत जाणां गायलो नाय. So this to clear. Second thing, Speaker sir, if we can restart this particular scheme, although keeping into mind that we have a new scheme which is come, the new scheme which is launched in the budget, although that is also there, but this traditional scheme to be continued for these existing traditional tourist taxi drivers who have been driving all these years and catering to all our resorts and hotels, due to which the tourism is basically flourishing, and they are basically the ambassadors of ensuring safety to the tourist. And these ambassadors 30 वर्स पयलीं आमगेले मोबरा गांवांत म्हाका खबर आहा आमगे जे जोगले जे टॅक्सी ड्रायव्हर आहाय मोबरा वयले जावं तो RX जावं तो जाना जावं सॅनफर्ड जुजे क्लायड रॉक हे सगल्यांनी आपल्यागे धंदो तेन्ना सोडून टॅक्सी गेल्ल्यो आणि त्यांना 30 वर्सांन हे टॅक्सी चलयताय स्पीकर सर. त्यो एक टॅक्सी चेंज जाली दुसरी टॅक्सी येयली आनी 10 वर्सांनी आनी ते करून हो टुरिजम वाडयलो आनी हे भाशेन ह्यो स्कीम तांकां लागू जाल्ल्यो. सो ही स्कीम रिन्यू जावपाक हे सगळे भुरग्यांक ने भुरगे जे भाशेन तुमगे स्कीम जे कोणा मान्य जाता 1000 ज्यो टॅक्सी येवपा आहाय त्योय तुमचे भाशेन चालू करपाय ते कोणा मान्य जाता तेम ते स्किमीन वचपाचे. सो टू स्पेसिफीक थिंग्स टू कंटिन्यू दिस स्कीम for whomever would want to avail this good scheme of your department. Secondly, जे कोणांगे स्कीमी पेंडिंग लेटर आहाय त्यो पेंडिंग लेटरा पयस क्लियर करपाक. आणि thirdly, हे जे सगळे भुरगे स्पीकर सर टुरिस्ट टॅक्सी चलयताय ते टॅक्सी बॅज आहा हो आमगे ट्रेडिशनल वे ऑफ फंक्शनिंग टॅक्सी बॅज. आणि टॅक्सी बॅजा एक कितें आसलें इम्पॉर्टंट गोष्ट की प्रोफेशनल लायसन्स आसपा जाय कॅरेक्टर सर्टिफिकेट दिताय आमी ओळखताय ते आमी दिताय MLA दिता. आणि व्हेरी इम्पॉर्टंट सो कोणूय बिस्तो नॉन प्रोफेशनल लायसन्स आसलो टॅक्सी हातीन घेवन चलना. सो हो बॅच आसपा इज व्हेरी गुड अँड दीस बॅच हॅज प्लेड अ मेजर रोल इन बुस्टिंग अप आवर टुरिजम अँड एन्श्योरिंग सेफ्टी ऑफ टुरिस्ट. हे इव्हॅल्युएट केलें जाल्यार स्पीकर सर टुरिस्ट हॅव बीन सेफ बिकॉज ऑफ द आयडिया ऑफ दीस टॅक्सी बॅच कित्याक तेज बॅकग्रावंड आसलो. सो हो टॅक्सी बॅच कंटिन्यू जावचो. सो 3 स्पेसिफीक वस्तू टॅक्सी बॅच कंटिन्यू जावचो जे भाशेन आहा ते भाशेन तुमक जाय जाल्यार आनी तितून ओस्ट घाले म्हणजे टू मेक इट मोर स्ट्रिंजंट बट टू कंटिन्यू द टॅक्सी बॅच. हे जे सँक्शन लेटर्स इश्यू केल्ल्यो 2018, 19, 20 पेंडींग जे भुरगे आहाय जेम गाडी घेतल्यो ऑलरेडी तेमके पयशे तुम दिवचे प्रोविजन करून. आणि तिसरी वस्त ही काय बरी स्कीम जे गोंयकारां पासत सगळ्या मान्य जाल्ली एवरीबडी हॅज अवेल्ड दीस ही स्कीम तुम्ही परत रिवायव करची
किपिंग इन टू माइंड की नई पॉलिसी येलो आहात ती पॉलिसी आसची आणि ही स्कीमूय तुम्ही रिवाइव करची. येस थँक्यू. मायकल लोबो तो तो उलयन मायक उलयन तुवें एकूच हांव हय एकटोच. स्पीकर सर, ऑनरेबल MLA बाब वेन्झी विएगस जो आमचो कलीग हेणें आयज अत्यंत इम्पॉर्टंट रेजोल्युशन मांडलेलें आहा. स्पीकर सर, this government I think is totally aware about the people from the state of Goa, म्हणजे आमचे गोंयकार जे एड्युकेटेड आहा आनी अनएम्प्लॉयड आहा आनी थोडे एक आफ्टर passing their SSC or 12th, whoever wants to start business on their own or आपलो ओन धंदो करून कितें तरी आपल्या पांयार उबे रावपाक तेंच्यांनी हे ट्युरिस्ट टॅक्सीन ते भितर सरले. आनी आमी पळयता गेली 20 वर्सां स्पीकर सर कितलेशेच आमदार ह्या एसेंब्लीन भितर सरले आनी भायर सरले, टॅक्सीवाले थिंगात आहा. थोडे जाण आमदार भितर सरतना तांकां सपोर्ट करता आनी 5 वर्सां कंप्लीट जावच्या पयलीं तांकां ओपोजूय करता आनी हे एसेंब्लीनसूनय ना जाता. स्पीकर सर, आमी अशें खूब पळयल्लें आहा आनी सदांच आमी आमच्या लोकल टॅक्सी ओनर जे आमचे गोंयचे स्थानीक मनीस जे आमी तांकां गोंयकार म्हणटा, जे आमचे व्हेरी ओन गोवन्स हू स्टँड ऑन देअर ओन फीट, आमी तांकां सपोर्ट करता. स्पीकर सर, ऑनरेबल मिनिस्टरूय बाब मवीन गुदिनो ज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनसून येता हायेस्ट नंबर ऑफ टॅक्सीज तेचे आहा आनी ते दाबोलीम एअरपोर्टाक प्लाय जाता, प्लस ते आजूबाजू जी हॉटेलां आहा थिंगासरूय ते प्लाय जाता. आनी ऑनरेबल मिनिस्टर नोज द डिफिकल्टी ऑफ दीस आवर गोवन एंटरप्रेनर हू हॅज वेंचर्ड इन टू दीस बिझनेस ऑफ टॅक्सी. स्पीकर सर, रायटली जे पॉयंट आउट केला बाब वेन्झीन, हेचे आमी डिस्कशन ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हू इज द फायनान्स मिनिस्टर हेचे कडेन केल्लें आहा आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टर will give the reply and will be in the favor of the tourist taxi. आमचे जे भाव भयणी जे कोणे आपल्यो टॅक्सी इकत्यो घेतल्या आनी तेंचे थोड्यांचे पयशे पेंडींग उरल्या अबाउट दीस सबसिडी, जी सबसिडी तांकां सँक्शन जाल्ली लेटर आयिल्ली ते थोड्यांचे पयशे उरल्या, खुबशे जाणांचे दिल्ले आहा हे हांवूय जाणा आनी आमचे कडेन ते येयल्ले आहा ना, आमचे कडेन ते येयल्ले आहा की आमचे पयशे पेंडींग आहा. ऑनरेबल मिनिस्टर वील रिप्लाय ऑन दॅट. स्पीकर सर, हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की दीस गव्हर्मेंट इज अवेर की आमचे जे भाव आहा तांकां हेल्प करूंकूच जाय आनी हेल्प करतना ह्या बजेटान 1000 टॅक्सींक फ्री ऑफ कॉस्ट म्हाका दिसता फ्री म्हणजे जे कोण हुएवर वील कम फर्स्ट सर्व बेसीस वील गेट अ टॅक्सी लोन सँक्शन जातलो विदाउट एनी अर्नस्ट मनी, म्हणजे जे पयशे पयलीं घालचे पडटा तेंचे मार्जीन मनी ते तांकां घालपाची गरज आसची ना. तांकां गव्हर्मेंट आपूण टॅक्सी काडून दितलो आनी मागीर तेणी खाली EMI फारीक करचे पडटले. स्पीकर सर, एकदम बरी गजाल आहा. एट द सेम टायम जे आमचे हे बिझनस जे आमचे गोंयकाराच्या हातीन आहात ते गोंयकाराच्या हातीनूच उरपाक जाय. ते खातीर हो बॅच हो आहा हेच एसेंब्लीन आमी कंपल्सरी केल्लो. हे कित्याक उलयता हांव स्पीकर सर, आमी पळयल्लें आहा की गेली 3-4 वर्सां पयलीं की कोण कोण भायले लोक येवन गोंया भायले लोक येवन टॅक्सी चलोवपाक लागले आनी थोडे जाण जे गोंयकार गोंय सोडून कोण तरी जो पोर्चुगीज पासपोर्ट करून भायर वयतालो तेणे आपली टॅक्सी हांकां इकली आनी जेन्ना बॅच कंपल्सरी ना जालो तेन्ना हे गाडी चलोवपाक लागले ते. म्हणजे गोंयचे भायले लोक येवन जी स्कीम आहा स्किमींक कितें लागता की यू हॅव टू बी अ डॉमिसायल ऑफ दी स्टेट, म्हणजे ह्या स्टेटीचो तूं मनीस आसपाक जाय आनी जेन्ना हे स्टेटीचो मनीस आहा तेन्नाच तुका ती सबसिडी मेळटा.